check, check test, testing check. कुटुंबादाराला गिदायकन विनंती करता हांगासर फोटोग्राफी काडूंक आसा फोटो काडूंक आसा कुटुंबादारांनी दायकन मुखार येवचे फॅमिली फोटा खातीर ताजे उपरांत हांगासर थोड्याच वेळान होरे ताका बेसांव दिवचे कार्य आमी चलोवन व्हरतले हांव दायकन सहकार दिवच्या तुमच्या लागीं विनंती करता कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो गोरशा गालार पिकल्यात हासो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो घुंगरू बांधून आयलो पावस आंगणान पडली फुलांची रास आबोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशेना गे बांग आबोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारान फोरसान मोजा रावगे ससनाची हो दर्या आता नाबिरांत बुडतेची आबोलेंगे तुझे सूर्या दिशे नागे तू ये तू ये तू ये तू ये
अशें पळय नाका तूं पिशे लागय नाका तूं काजुल्या तुज्या दोळ्यांत पौर्णमी काळजांत सुनामी तुज्या भोगणांक साडय नाका अशें पळय नाका तूं पिशे लागय नाका तूं काजुल्या फोटो काडूंक कोणी आनी बाकी आसा तर दायकरन मुखार येवच्या विनंती करता. सर लागीं परत विनंती आसा, कुटुंबादारा लागीं विनंती आसा, हांगासर कुटुंबादाराचो फोटो काडूंक आसा, तस्वीर काडूंक आसात, दायकरन तुमी फुडें येवचें. उपरांत न्हवऱ्याक बेसांव दिवचें कार्य आमी आरंभ करतले. हांव उदेंच्या सूर्याची किरणां आसात दिसतेनी लजेंच्या कुपांची तोरणां रंगल्यांत आसतेनी त्या उदेंच्या सूर्याची किरणां आसात दिसतेनी छे हांगासर कुटुंबांतल्याचो एक ग्रूप फोटो काडूंक आसा. देखून माटवासालाच्या भायर कोण आसा तशेंच घरा भितर कोण आसात तुमी दयेकरून वेदी सरशी येवचें. सगळ्यांचो सगळ्यां सांगाता मेळून एक ग्रूप फोटो काडूंक आसा. देखून दयेकरून हांगासर फुडें येवच्या तुमच्या लागीं विनंती करता. लजेंच्या कुपांची तोरणां रंगल्यांत आसतेनी त्या खंयसर बसून लिपोन बसूं तुज्या केसांनी धांवतांगो हे मुजे रुपणे थंयसर आसा काळकी आमास उबो
जळय नाका अशें पळय नाका तूं पिशे लागय नाका तूं काजुल्या तुझ्या दोळ्यांत पौर्णमी काळजांत सुनामी तुझ्या भोगणांक साळय नाका दोवाच्या थेंब्यांचो परजळा सावंतांनी तारांच्या मेळांची परब चलता पोल्यांनी त्या दोवाच्या थेंब्यांचो परजळा सावंतांनी तारांच्या मेळांची परब चलता पोल्यांनी त्या खंयसर बसून लिपोन बसून तुझ्या केसांनी थांबता गो हे मुझे रुपणे थंयसर आसा काळकी आमास उबो त्या केसांनी म्हजो उस्वास स्वप्नांक जळय नाका अशें पळय नाका तूं पिशे लागय नाका तूं काजुल्या तुझ्या दोळ्यांत पौर्णमी काळजांत सुनामी मुझ्या भोगणांक साळय नाका
check test. Mic check testing. Check. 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 आणि आता हांगासर आयच्या नवऱ्याक रॉयडनाक बेसांव दिवचे कार्य आमी चलोवन व्हरता. कुटुंबादारांनी तुम्ही तयार रावचे. कुटुंबा समेत जायकर तुम्ही मुखार येवचे हांगासर check. बेसांव दिवच्याक. ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಮೆಂಬರ್ಸ್ ರೆಡಿ ರವಾ ತಯಾರ रवा ब्लेसिंग्स आता आम्ही आरंभ करतला. रायडनाची पप्पू मावशी मामा मामी पदोन मदोन जायकर तुम्ही हांगासर फुडें येवचे. सगळ्यांच्या तोंडार सुबीद हांसो दियात. एक थम्स अप दियात. सगळ्यांक इल्लो आवाज आयचे जाय गे. हांव काउंट डावन दिता 3, 2, 1 म्हणटना सगळ्यांक इल्लो आवाज करून थम्स अप दिया. ओके रेडी गे कजिन्स हांगा पळयात कॅमेराक. ओके 3, 2, 1 हियर वी गो. बेसांव दिवचे कार्य आरंभ करतले हांव. टेस्ट check testing check testing. बेसांव दिवंक जायकर मुखार येयात. बाप्पू कैसर आसा बाप्पूचे कुटुंब मावळ्याचे कुटुंब जायकर तुम्ही तयार रावचे मुखार येयात. कुटुंबा समेत तुम्ही जायकर मुखार येवच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. तुझ्या उशी जाऊन वेंगेन तुझ्या लिप तो लुंगू चिरडून म्हाका धरशी तरी दुखी म्हज्यो सोस तो लुंगू स्वप्नान तुझ्या येवची आशा
शेक मुजा दिगो दिशा अवकाश दी मोकर सो अवकाश दी वेग मारसो अवकाश दी हेणे तेणे पळेताना तुंच दोळ्या पुढे आटवीट जीवन तुले सांगचे कोणाकडे तुझे विणे जिणे मुझे उदका विणे होडे तुझे विणे गो किरण
खरंच बोलला मोग तुझो दिगो माका सारिका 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 तुझ्या सोबाये खरंच बोलला मोग तुझो दिगो माका सारिका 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 तुझ्या सोबाये खरंच बोलला मोग तुझो दिगो माका सारिका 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 रूपांजाळ तुझे वर्णू कशे रश्मी फूल तू मुझ्या बुडतांतले म्हाकाच म्हणून रसलोले चेडू अपुर्बायचे रूपांजाळ तुझे वर्णू कशे रश्मी फूल तू मुझ्या बुडतांतले म्हाकाच म्हणून रसलोले चेडू अपुर्बायचे तुझ्या सोबाये खरंच बोलला मोग तुझो दिगो माका सारिका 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 सारिका
घालता सारिका दोन स्वर सातो राखो म्हाका म्हज्या काळजांतूं दुखय नाका नाजूक तुज्या त्या बोटांक उदी घालता सारिका तुज्या सोभाये खरेंच भुल्ला मोग तुजो दिगो म्हाका सारिका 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 तुज्या सोभाये खरेंच भुल्ला मोग तुजो दिगो म्हाका सारिका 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 हे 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 ओ हो हो हे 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 La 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 la. मोग हो मुझो मोग तो तुझो मोग हो मुझो दर्याच्या लाडावरी मोग तो तुझो लारांच्या नादाबरी दर्याच्या प्रशांत वाऱ्या फुल्ले गो काळीज मुझे La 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 la. हो दर्याच्या प्रशांत वाऱ्या फुल्ले गो काळीज मुझे काळजाच्या मोतीच्या भगणाक आशेंत मान मुझे सांगता किते मोग हो मुजो सांगता किते मोग हो मुजो सांगता किते मोग हो मुजो La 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 la. लारांच्या मधुर त्या नादान विस्वाली भोगणा मुझी La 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 la. ओ लारांच्या मधुर त्या नादान विस्वाली भोगणा मुझी भोगणाच्या पिशार हवे घडले एक गीत मुझे गायता किते गीत मुझे गायता
चेक टेस्ट सेरी कडेन बेसांव दिवंक बाकी आसा तर दयाकर मुखार येवन नवऱ्याक तुमी बेसांव दिवचें विगार बाप हांगासर हजर जाल्यांत कार्य आमी आरंभ करतले बेसांव दिवंक कोणी बाकी आसा तर दयाकर तुमी मुखार येयात सगळ्यांना विनंती असा म्हज्या उजव्या कुशीक जायती बसका खाली पाठी बसून सैरी दयाकर हांगासर म्हज्या उजव्या कुशीक थंयसर बसका तुमी घेवच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता मठ वाचताना भितर भायर कोण आसात आनी दयाकर भितर येवन तुमची बसका घेवची गायता किते मोग हो मुजो दर्याच्या लारावरी मोग तो तुझो लारांच्या नादा
बरी मोग हो मुजो बोतला पाऊस बुळबुळ्यांची रास गुंतून रसला पायजण भिजून भिजून नाच तळ्यान पडला फातोर लारांची मुदोस विंचून हाटला कांकण तडी रेवन नेस मुतला मोगा पाऊस बुळबुळ्यांची रास गुंतून रसला पायजण भिजून भिजून नाच तळ्यान पडला फातोर लारांची मुदोस विंचून हाटला कांकण तडी रेवन नेस पावल्यांचो शेलेर तोंडाक मारताना फुलता तू माळे तुझ्या यादींचे थेंब्यांक सजून फुला वालीनी विणला तुका सोबच्याक नेकलेस वज्राचे मोगा उमाळो उमटून वेच्या दिन्स सरशी येवुंदी काळजा खुल्ला उठला मोगा पाऊस बुळबुळ्यांची रास गुंतून रसला पायजण भिजून भिजून नाच तळ्यान पडला फातोर लारांची मुदोस विंचून हाटला कांकण तडी रेवन नेस check check test mic check testing check जमलेला तुमकां सुमेस्तांक बोवर्ती सांज हांव मागता रॉयडनाच्या रोसा संभ्रमाक हांगासर हजर आसच्या सक्कड बोवळ्यांक सुमेस्तांक कुटुंबादारांक इश्टा मंत्रांक वाड्या आगाराक तुमकां सुमेस्तांक ह्या संभ्रमाक आयचो होरेत ताचें कुटुंब आसा होरेताची मम्मी आसा भोवमानेसीन हिल्डा मोंतेरो ह्या कुटुंबाच्या नांवान तुमकां सर्वांक भोव मोगासो आनी मानाचो येवकार मागता संभ्रमाक आमच्या मदें हजर आसात आमच्या फिरगेचे विकार लोकांमोगाळ भोवमानादीक बापू सिप्रियन पिंटो बापांक ह्या कार्याक ह्या कुटुंबाच्या नांवान मोगासो येवकार मागता घट्ट ताळयांचो आवाज आमी दिवया विकार बापांक ह्या कार्याक मोगासो येवकार मागया तशेंच वाड्याचे प्रतिनिधी आसात सोनिया डिसोजा आनी लॉयन तुमकां ह्या कार्याक मोगासो येवकार मागता ताळयांचो आवाज आमी दिवया प्रतिनिधींक ह्या कार्याक मोगासो येवकार मागया बरें मोगाचे न्हू आंकवारपणाच्या जिणे तावन लग्न जिविताक मॅट तेंच्याक आयतो जाला
आयसो नवरो ताच्या रोसा संभ्रमाक आनी आतां तो हांगासर ताच्या कुटुंबा बराबर येता आसतना आमी सुमेस्ता एक घडीभर उबे रावया ताका पळोवन तोंडार सुबीत हांसो दिवन ह्या भोवसुबीत वेदीक रॉयडन आनी ताच्या कुटुंबादारांक स्वागत म्हणया ताळयांच्या आवाजान संगीताच्या नादान रॉयडन आतां तुमच्या समोर सुमेस्ता आमी एक घडीभर उबे रावया ताळयांच्या आवाजान हसत्या तोंडार आयच्या भोवसुबीत नवऱ्याक रॉयडनाक स्वागत म्हणया सुमेस्तनी तुमची बसका घेवच्याक विनंती करता बरें मगोच्यान संभ्रमाक हजर जाल्ल्या सुमेस्त सैऱ्या दैऱ्यांक पान पडूत कसो मान दिवन गौरव पटोवचो एक आपुरबायचो संप्रदाय आमच्या मदें आसा आनी आतां न्हवऱ्याचो मावळो आसा मनेस्त अव्रल मोंतेरो हांगासर फुडें येतात पान पडूता घेवन हजराच्या सुमेस्त सैऱ्या दैऱ्यांक मोगाचो येवकार मागच्याक पयलो मान फिरगेच्या विगार बापांक फावो जाता तुमी थंयसर मुखार वेचे विगार बापांक संभ्रमाचो मान आनी गौरव पटोवचो विगार बापांक ताळयांचो आवाज आमी दिवया परत ह्या संभ्रमाक स्वागत मागया वाड्याचे प्रतिनिधी आसा दयकर मुखार येवचे सोनिया डिसोजा तुमी वाड्याच्या गुरुकाराच्या तर्फेन संभ्रमाचो मान तुमी स्विकार करचो आनी हजाराच्या सुमेस्तांक संभ्रमाचो मान आनी गौरव पटोवचो प्रतिनिधीक संभ्रमाचो मान आनी गौरव हजार जाल्ल्या तुमकां पान पडू दाक पावले गे पावले म्हणटात का देव बरें करो खंयसर मागणे आसा थंयसर देवाची भरपूर बेसांव आसात खंयसर मागणे आसा थंयसर सगळें बरें जाता बरें मगाचें न्हू आयचें सगळें कार्य सगळ्यातच फुडें जावंक असो लग्नाचो संभ्रम सुफल जायचे तर धन्य देवाच्या आशिर्वादाची आमकां गरज आसा आनी आसा हांगासर ह्या सगळ्या कार्याचेर देवाचे आशिर्वाद मागच्याक विगार बाप हजर आसात पयले हांगासर मागण्या विधी चलयतले आमी सुमेस्त उबे रावया भक्तीपणी ह्या मागण्या विधीन भाग घेवया बापाचे आणि भुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाभी आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सभे आसू भावार्थ्यानो येया संतोषान बोल्लासान येया तुम्ही येया बेल्या शेराक पळे या जल्मल्या बडव्यांच्या रायाक येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया धनियाक अमरजी कया सोमेच्या बुडव्यान मरगेस बेहडले नमान मरे कृपेन वरले सोमे तुझे संगाता श्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे बघे मर्यादा शमे मापियांग अतिविनती कर दानिमच्या वर्णाचे घडी आमेन आपले सुम्याची साकर तुझ्या सुरमजे तेसा नमान मरे कृपेन वरले सोमे तुझे संगाता श्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे बघे मर्यादा शमे मापियांग अतिविनती कर दानिमच्या वर्णाचे घडी आमेन आणि देवसो पूत मनीसलो आमच्या मध्ये जियलो नमान मरे कृपेन वरले सोमे तुझे संगाता श्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे बघे मर्यादा शमे मापियांग अतिविनती कर दानिमच्या वर्णाचे घडी आमेन भाग्यवती देवाच्या माया बसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्या मी पावसांच्या गती मागिया येसु मी बुड्या बरी कबटल्यावरवी तुझ्या पुता क्रिस्ता मनुष्य पण घेतल्या मी जरा झाल्या
तुझ्या कष्टाने गुरसारवी ज्या मनाच्या आनंदा कमी पावसे तुझी कृपा आमच्या स्कनी होत मी मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या समयामरी फात आमेन महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वता आमेन महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वता आमेन महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वता आमेन देवा केल्या बडिया मजा राखनिया श्रींच्या सायम कैला जबेर मुजी मौज वडाय मकराक संभाळ सलय आमेन ससना विश्वरी तंका येसमिया निरंतर प्रकाश संजय भगवंती समन्ना देविश्व घेऊन लिहिता देवाचे उत्तर माते प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता 10 देडयाची ओपार तो दीस येताना देवाचे राज एक परी म्हणत 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोन गेल्यो तांचे पैकी 5 बूद नातल्यो आनी हेर 5 बुदवन बूद नातलेल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगता आपल्या कुलचुल्यांनी तेल घेतले होरेतांनी येवंक गळाई केल्ल्यान तांकां सकटांक झेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली मोद्यान राती एक बॉब जाली आळे होरेत आयलो ताका मेलोंक येया इतले आयकल्लेस त्यो देडयो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटूंक पडल्यो तवल बूद नातल्यो बुदवंता लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतले आमकां इल्ले दिया पूण दिवे पालवतात पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हणलें आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत तुमी विकतेल्या सशी वचून मोला घेवचेंच बरें आनी ती मोला घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच आनी आयत्यो आसलेल्यो देडयो ताचे सांगता लग्ना साला भितर सरल्यो आनी दारवट दांपलो थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्ते कर म्हणूंक लागल्यो पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हणलें ना जायना तुमी कोण म्हूण हांव नेना देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनात देवाचे उतर हे भाव भयणीनो लग्न जाल्ली तुमी जाणांत लग्ना जिवितांत कलेन तेल गरजेचें मोगाचें तेल विश्वासपणाचें तेल आनीक दिवे कसले जागृतकायेचे सुरवेतांत लग्ना जिवितांत जबाबदारेन जियेल्यार मरा पर्यंत हो बेस उरता आनी सगळ्यांक हाच्या मुखांत संतोश समृद्धी हाडटा रॉयडन आनी ताच्या व्हंकलेन हे सगळी दिवे आनी तेल जतनायेन सांबाळूंक जाय जाल्ली कृपा सोम्या कडेन मागया आनी आमची प्रार्थना देवाक आमी आतां भेटोवया बापा आमचे मागणे आयक मोगाळा बापा पवी सभेच्या मुखेल्यानी लग्ना सभेत स्वीकार करच्या जड्यांक तुजो मोग शिकोवंक तांकां तूं तुज्या दैवीक मोगान बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक मोगाळ्या बापा ह्या न्हवऱ्याक तूं कुरपेन बर आनी ताजी लग्नाची जिणी सुपल कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक मोगळा बापा रॉयडनाच्या आवय बापायक आणि ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुझ्या आशिर्वादाने बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक मोगळा बापा या कुटुंबाच्या देवादीन जाल्ल्या सर सांद्याक ससनाचो विशुद्धी म्हूण मागता मोगला बापा पूर्व संभ्रमच्या लग्नाचे कार्यक्रम तुझे कृपेन यशस्वी कर म्हणून मागता बापा आमचे मागणे आयक मोगला बापा ह्या वाड्याच्या मुखेल्यानी आणि सर कुटुंबानी आदर्श क्रिस्तांव जिनी जियोंक तुझे लागी मागता बापा आमचे मागणे आयक देखून बसा एक कण तेर्स 2 मिनटां जायते एक कण तेर्स मात्र हांव आमच्या भाशेक घेता तुमी आमचो रिस्पोर्टोग्राफ शिकया आनी हो कण तेर्स न्हवऱ्या पासून व्हंकले पासून दोनी कुटुंबां पासून दोनी कुटुंबाच्या तेसां पासून आनी सगळीं तांची कार्य बरेंच जावचे खातीर मागया आमच्या उपासर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां मामरी कृपे मुरले समय तुजे सांगता स्त्रीम श्रीम श्रीमी फॉड जेगुसीचें जेजू मरिये देवाचे माये आमो पियां खातीर विनातिका
कर आता आणि आमच्या मरणाच्या Namamriya वेळेला. Gurpem Burle Samedi Sangata Sri M Sri Mas Remi For Jugusi Changes. भगवान मरिये देवाचे मये अमोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या Namamriya वेळेला. Gurpem Burle Samedi Sangata Sri M Sri Mas Remi For Jugusi Changes. भगवान मरिये देवाचे मये अमोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या Namamriya मरणाच्या Gurpem वेळेला. Burle Samedi Sangata Sri M Sri Mas Remi For Jugusi Changes. भगवान मरिये देवाचे मये अमोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या Namamriya वेळेला. Gurpem Burle Samedi Sangata Sri M Sri Mas Remi For Jugusi Changes. भगवान मरिये देवाचे मये अमोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या Namamriya वेळेला. Gurpem Burle Samedi Sangata Sri M Sri Mas Remi For Jugusi Changes. भगवान मरिये देवाचे मये अमोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या Namamriya वेळेला. Gurpem Burle Samedi Sangata Sri M Sri Mas Remi For Jugusi Changes. भगवान मरिये देवाचे मये अमोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या Namamriya मरणाच्या Gurpem वेळेला. Burle Samedi Sangata Sri M Sri Mas Remi For Jugusi Changes. भगवान मरिये देवाचे मये अमोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या Namamriya वेळेला. Gurpem Burle Samedi Sangata Sri M Sri Mas Remi For Jugusi Changes. भगवान मरिये देवाचे मये अमोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या Namamriya वेळेला. Gurpem Burle Samedi Sangata Sri M Sri Mas Remi For Jugusi Changes. भगवान मरिये देवाचे मये अमोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या Maima वेळेला. Bapa Karim Buta Karim Poitrat. तसा देशात आणि सदा सर्वता आमेन. Ye Moja Jesu Am Chibadka Am Kabakshi Am Kodachav Jentlem Kanivat. Sume Satmian Sar Kradigar Sicilian Sargar One Power. असल्या सरकारवर Morie Samarpon Mujani Mujamaya Maka Sukro Sukarita Muje Bhakti Pon Titida Koncha Gai Charati Kam Tuka Samarpita. Muje Dole Muje Kar Muje To Muje Kadis Maka Surus Kain Dorin Astana. Dekoni Mugadi Mayam Zuzalia Urvi. Rakani Samarmagaji Asni was Muliabri. Uberava. प्रार्थुया सर्गींच्या मगाळ बापा आज रॉयट आणि चारो सारी सामी सगळी संतोष पावता तुका अर्गानिता प्रितेतर आमी अर्गानिता हिल्डा बाय बसत आणि तिच्या दादल्या बसत तेका भुरग्यांक जम दिवन ताका ल्हान व्हड करून बऱ्या फुडाराच्या वाटेन तांणी जायती मेहनत केल्ली आसा आनीक तांकां देवाच्या बापयक ससनाची शांती लाभय आनी हिल्डा बायक मरा पर्यंत भुरग्यांक तां मोग मायपास लाभोवन दी आज रोड्यान रोस परवांक काजर म्हणटा आसतना हे बरें काम तुवें सुरू केलां तुवें तें शेवटा पावोवंक जाय तुवें परत मागता हें बरें काम तुवें सुरू केलें तुमचो शेवटा पावय परवांच्या दिसा लग्नामानांत ती एक कोट आसतना सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत एकामेका विश्वासी रावून दीत एकामेकाचो मोग करून दीत तांचे तांचो बित्तू कुटाम उपजय मरी माया कानाना घरांत लग्नाच्या माटवान तूं हजर आसल्यार रोसाच्या माटवान तूं हजर जा तुज्या उतरा मुखान तुज्या पुतान वटल्यान अजाप केलें जायतीं अजापां तांच्या लग्ना जिवितान घडोवन दीत सांजूचे पवित्र सभेच्या पात्रोना आमचे देशच्या पात्रोना एका कुटुंबाच्या पात्रोना तुजी मजत आनी सांसा बेस्त तेव्हा आमच्या हर एका बऱ्या फाल्यांत तूं आमकां आदार दिताय तुजी मजत आनीक स सांता भक्तान देव जुतानो तुमची मजत आनी मालगड्यांच्या मागण्या मुखांत आनी आमच्या मागण्या मुखांत ह्या आमच्या भावा भयणीचें लग्ना जिवीत शाबित आनी सोबीत जावं दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर ह्या न्हवऱ्याचेर ह्या कार्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं पागे बोन कुटमा बेसांव आमचेर घाल सोलोंच्या कामी देवाचे कुशेकाल शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय झुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची सज मोगाळ पुत्रा सोबे अंकवार मोरी आशीर्वाद दिवाम मागीर वर्साचे गुरुवेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानतले बापाचे आनी भुताचे आर्थीक समितीचें मिटींग आसलें इल्लो वेळ जालो आनीक म्हज्या वनयेची आवय सरल्या तांचे फोना येतारली मोर्ना विशयान आनी बरो करून इल्लोसो वेळ जालो म्हाका आनी तुमच्या कार्य बेगीन मुखार सून व्हरा देव बरें करूं संभ्रमाक हजर जावन आयच्या होरेताक बेसावून दिल्ल्या विकार बापाक ह्या कुटुंबाच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा हांव
बरें मगचनो ह्या वेदीचेर सोंपता अपुरबायचें भोव सुबीत कुटुंब जें आसा भोव मनेस्तीन हिल्डा मोंतेरो आनी देवादीन जेराल्ड डिसोजा हांचें. आपलो पती देवादीन जाल्या उपरांत सगळें घर भोव अपुरबायेन तिणें सांबाळ्ळें आसा. आपल्या तेगा भुरग्यांचें पालन पोशण जोगते रितीन तिणें केल्लें आनी कितेंगी तिका ह्या घरांत इल्लें उणेंपण भोगिल्लें आनी तें उणेंपण रायडनाची होकाल आनी तिजी मोगाची सून मारियाच्या येण्याद्वारे खंडीत भरती जाला म्हूण तिका एक व्हर्तो संतोस. आनी आयच्या कार्याक आमकां सगळ्यांक मोगाचें तिणें आपोवणें पटयल्लें आसा. आयच्या संभ्रमाचो उल्हास पयल्यान पयलें रॉयडनाच्या मोगाच्या मम्मीक आमी पटोवया. कितले घट्ट ताळयेचो आवाज दिवंक जाता तुमकां तितले घट्ट ताळयेचो आवाज आमी दिवचो. इल्ला बाय आतां वयर कर हाय कर सगळ्यांक सुबीत असो आसा हाय कर सगळ्यांक हाय कर. व्हेरी गूड. आनी तशेंच आयच्या दिसा उगडास करता देवादीन जेराल्ड डिसोजा रॉयडनाचो डॅडी आज आमच्या मदेना सस्नाचो विशय ताका आमी मागता. आनी ह्या कुटुंबांत तेगा अपुरबायची मोती आसात. हांच्या पैकी मालगडो आसा आयचो नवरो आयचो होरेत आयचो हिरो रॉयडन डिसोजा. वृत्तेंत तो एक इलेक्ट्रिशन जावन आसा. इलेक्ट्रिशन म्हळ्यार आमकां समजता कळीत आसा हेरांक उजवाड दिवचो मनीस. हेरांक उजवाड दिवची भोव अपुरबायची वृत्ती ताजी जावन आसा आनी ताच्या जिणेंत मारिया म्हणलो एक नवो उजवाड येवचार आसा. आनी हें चिंतून ताका जाला उरतो संतोस पटोवया उल्हास रास रास. आयच्या भोव सुबीत नवऱ्याक दिव्या घट्ट ताळयांचो आवाज कितलो घट्ट आवाज दिवंक जाता. रॉयडन हाय कर सगळ्यांक एक पटी. व्हेरी गूड. आनी तशेंच उपरांतली आसा ताची मोगाची भयण रेशमा आनी तांचें लग्न उदया डिसोजा लागीं जालां आनी तांकां एक बाळ आसा रिशॉन. पळय सगळ्यांक हाय करा. तोंडारिल्ले हांसो दिया जाय उदय स्मायल दिया. बरें. तशेंच उपरांतलो आसा निमानो अनिल जॉय डिसोजा पोलंडान तो वावर करन आसा. ह्या कार्या फाटल्यान भयण भावोजी आनी भवान मस्त वावंट केल्या. तांकांय उल्हास आनी अभिनंदन पटयता. परत एक पटी आयच्या ह्या कुटुंबाक ताळयांचो आवाज आमी दिवया उल्हास आनी अभिनंदन पटोवया. बरें मगोचनो संभ्रमाक आज नवी सैरी उडुपी तावन उडुपी फिरगेचे तावन नवी सैरी सोसांग गेले कुटुंब येवन पावल्यात म्हण आमकां खबर आसा. तांकां हांगासर फुडें आमी स्वागत करच्याक उलो दिता. ह्या कुटुंबादारा मावळ्यान तुमी दयकर मुखार वयचे. नव्या सैऱ्यांक ह्या वेदीक तुमी आपोवन हाडचे. बरें मगोचनो व्हंकलेचें कुटुंब हांगासर आयतें आसा आनी आतां व्हंकलेच्या कुटुंबादारांक ह्या वेदीक स्वागत आमी म्हणटा. घट्ट ताळयांचो आवाज आमी दिवया. हकल मारियाचें कुटुंब सोजा गेल्लें कुटुंब हांगासर हजर आसा. देखून तुमी सुमेस्तांनी ह्या वेदीक येवच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. ताळयांचो आवाज.
नव्या सैऱ्यांक आयच्या समारंभाचो मान आनी गौरव पान पडदाक हांगासर दिवच्याक न्हवऱ्याचो मावळो तशेंच मम्मी आसा सुमेस्त नव्या सैऱ्यांक पान पडदाक पावलें गे देव बरें करूं नव्या सैऱ्याची एक मोठी वळख तुमी आमकां करून दिवची तुमचें नांव आनी व्हंकलेक तुमी कशें वळखतात म्हणून सांगल्यार जालें हांव होकलेस भोवजी टॉनी डिसोजा हांव होकलेची बहीण ट्रिजा डिसोजा हांव व्हंकलेची काजीन ललिता हांव होकलेची काजीन सुजाता देव बरें करूं तुमकां परत एक फावटी ताळयांचो आवाज आमी दिवया नव्या सैऱ्यांक संभ्रमाचो मान आनी गौरव पटयता आनी आतां फूल भांगार हाडून आयल्यात न्हवऱ्याच्या हातान ते तुमी हस्तांतर करचें न्हवऱ्याच्या कुटुंबादारांनी ते स्विकार करचें नव्या सैऱ्यांनी हांगासर तुमकां अमानत करून दवरली बसका आसा दयेन तुमी स्विकार करची संभ्रमाचो मुखलो वांटो आसा होरेताक बेसांव दिवंक ताच्या फुडाराक बरें मागचो येदोळूच बेसांवाचो पयलो वांटो आमी हांगासर चलोवन व्हेला आनी आतां होरेताची बहीण भावोजी आनी मम्मी ताका बेसांव दितात उपरांत नवी सैरी बेसांव दितात ह्या वेळार कुटुंबादाराक विनंती आसा वजें हांगासर येवचार आसा वज्याचो पुरुशांव आसा कोण बरो वज्यान भाग घेता तुमी दयेकरून तुर्तान थंयसर वचून तयार जावच्याक विनंती आसा वज्यान भाग घेवची सगळ्यां थंयसर वचून तयार जावचें तुमचे लागीं विनंती Check mic testing. आणि Mic आता test. Mic testing. Mic test. परतची आवय तुमी दयेकर मुखार येवचें तुमच्या पुताक तुमी बेसांव दिवंक ताका बरें मागचें Check mic test. Check mic test. खोपलार काढलो मलगडी आसात हांगासर मलगडी आसात आजी आसात दयेकर तुमी मुखार येवचें तशेंच बेसांव कोणाक उडोवलो अवकाश मेळ्ळो ना बेसांव दिवंक तांणी दयेकर मुखार येवचें सैऱ्यांनी कोणाक उडोवलो अवकाश मेळ्ळो ना तांणी हांगासर मुखार येवन होरेताक बेसांव दिवचो दिसान केल्ले गिसू धाव्यो करून कोळ्यो दिसान केल्ले गिसू मेल्ल्यांक दिव्या मिसू मेल्ल्यांक दिव्या मिसू येजमान मायगे आमचे मेल्ल्यांक दिव्या मिसू मेल्ल्यांक
नवी सैन्य मुखार येतात बेसाव दिवसा तसेच वाड्याचे प्रतिनिधी तुम्ही दायकर मुखार येऊचे तुझ्या काजाराचे तुझ्या काजाराचे आमका जाय मोठ तुझ्या काजाराचे तुझ्या काजाराचे आमका जाय बरे मगाच्या नो बँड असून नाद ऐकून असा Check mic testing, mic test. Yes, compadre, सकाळी तयार असतात ने एव्हरीवन. तयार असा मुडो मत्ताकांगे दुकरा गट्टू दरा रे पेलिसा जॉय स्टार बँड अपर रुपयाचे या समाज झालांत वजी यस अंगसर अपर बँड वसा लॅम्प कानी वसू माटवा बैर वजी येऊन पाहिला सगळे स्वसा केले कुटुंब कमान एव्हरीवन कमान यस झाले बाय विगी कान घ्या बाय दुकरा गट्टे दर आले पेलिसा चार्ली चिक्के दर रे सोमा यस गळे करचे नका बँड करणं दिया आवाज एव्हरीवन कमान जॉय स्टार बँड काटी पडला एव्हरी yes are you ready guys are you ready yes enjoy the rose of Royden सुबी जायची एकदम फर्स्ट क्लास जायची तुमका समेस्ता पण इल्डा पायन इतले खुशी जायचे की वा रे वा कम ऑन एव्हरीवन बरली वजन पुष्प येते असा बारी सुबी दिसतात हरी एकली दैजा गोत्राने खूप जागृत कर रे कम ऑन एव्हरीवन यस आले पेन तले वाव वन्स अगेन येऊन दिचे असे भुरग्यान हळे असे जायचे बरें जायचे ते वाव देव बरें बँड कारणो चेक माइक टेस्टिंग एक पात्रे हो म्हणतात का तुवें 10 देड्यांची ओपार ऐकले आणि पळय तातून 5 देडयो बुधूनातल्यो आणि 5 देडयो बुधवंत देडयो आणि आज सगळ्या रसा माटवांत बुधवंत देडया बरी आमची सगळी बायल मनशां अपूर्बायेन नेसोन आज वजें काणयोन रावल्यांत आणि आमचे दादले अपूर्बायेन नेसोन एक परफ्यूम घाल सेंट घालून अपूर्बायेन दिसतात आता मी तांकां सगळे काणयोन गायते जाव्यांगी येवियत घरचे इस्माईलच्या तर्फे तुमका सगळ्यांक बरो येवकार मागता जाव घरच्यां घेवन घरकारणी वेगी भायर सर यजमानी माटवा दारार पावल्यांत वोजी येवनो पळय कोणा गेली माटवा दारार पावल्यांत वोजी येवनो पळय कोणा गेली कुंपाद्री आमचो देवादीन सिप्रियाना बासो तशेंच आमची माय जेस्सी माय तशेंच कार्लिन मायसो आणि पूत आमचो देवादीन जेराल्ड आणि असोच भाऊ आसा पळय आमच्या रेशमा बाय असो आणि भौजी आमचो आणि बासो रिशोन आणि हांगासर आमचो भौजी आसा कुटुंबाचो उदय आमचे समेस्त दैजिनाचे मावळ्यांचे आणि समेस्त कुटुंबाचे दरबस्त वजन रसा माटवा पावला भारी म्हणतात का ये म्हणतात का यस बँड करणं जॉय स्टार बँड काटी पडला येऊन बरं यस वजे हांगा सरत असताना सगळ्यांक गट्ट ताळयो सवा जवे दिव्या
अपुरबायचे yes. वजे हांगासर येता ताळयांचो आवाज दिवन ह्या माटवा स्थळा भितर येवन दी वजाक आत्ता. स्वागत म्हणया. बरली वजा करण सुबीत जायची अप्पर रुपये दिसायची हा कम ऑन एवरीवन हय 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 येऊन दी आवाज टरन टरन टन हा तुझे सत्री इल्ली गुंडायचे गुंडायचे हा आता स्वाद सोड अच्छा यस कम ऑन एवरीवन या ताळयांचो आवाज ताळयो, हा. घट्ट Yes, ताळयांचो come on. आवाज अपुरबायचे वजे हा वजा करण इल्ले वैरू कला हा कम ऑन बरली यस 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 हा ये देवाटले सोजा गेले कुठं माटवा भितर रिक्ता नाव घेत बसल्यात मग तुम्ही भारी बरे भारी वजी एनर्जी जायचे हा हय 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 हा भाऊजे कितले सबीत पळे कुटाम सगळे कुटाम एवरीवन हात वेरू कला खाले गो एक बीटरूट काढून घेऊन खाली पॅन काढायला नाही गो तुमचे येऊन द्याला या हातू वचे करण तुमचे दोन असो आयल्यार भारी खुशी जाता हा दोन आवाज येऊन दी ताळी येऊन दी सगळ्यांनी एन्जॉय करून जाई यस कम ऑन एवरीवन बरली हो म्हणतात का बरली या इल्ले शाळेचे बाई इल्ले शाळे मामा हा शाळे आले वारे वाह भारी बरी वजी वैरू कला इल्लो आवाज जायचे सो सांगेला नो बाई इल्ले शाली असो जायचे तोंडार काली वची पवईल्यार जाता हा गोबुजा करूत कर बाबा दुकरा गट्टे दर रे यस पळे रॉईडान पळे कसो दिसता बाये तुझे बारी बरे झाला डान्स हा येऊन द्याळे हा वाव तू कापड ना डान्स करणार जाता यस हा तरनाटे पर वैर वसा स्टेज वर रेशमा बाई काल नसताय बाई इल्ले असो दी हा येऊन दी वा रे वा टन वा रे बाई इल्ले चेर इल्ले ते पाटी दोरा मा बांक पाटी दोरा येऊन दी डान्स कम ऑन हय बरली सोडनाकात हय हात वेरू कला एवरीवन कम ऑन हात वेरू कला रे वाव कुंपाद्रे हो म्हणतात का पोळे समजा गेले कुठं पळे कितल्या अपूर बँड दिसता भारी बरे पण इल्ले सुबीत कन रावल्या बारी सुबीत जाता पळे आगी सुबीत कन आता जाणे म्हणजे पण इल्ले थोडी स्टेज गिरो असा आपल्या ती कोण पुरसा कैल रावली इल्ले थोडी स्टेज वसा सुबीत दिसाचे आणि स्टेज रावल्यार कुंपाद्रे बारे बरे दिसता किती रावल्या नो खंडित उलयचे वैर यात्रिका वर असणगी वय बारी सुबी दिसता भाऊजी काय असा पानपुड जागा सर मुखाराड भाऊजी आमच्या वरात तांची केमू कार्याचे बरे गे किती म्हणता तुम्ही वय मध्यंच रावते ना हा वय वरातची वाले माम्मी बोले की ये देवा इल्डा बाई ये देवा बारी सुबी दिसता येऊन वरात बाबा राईट नागे हा नवरो मुखारे काले मामा तुझ्या काले पहिले हा येऊन राव रेजन ये आमचो कंट्री घ्या रे हा तू कंट्री घेऊन गेला कंट्री बाकी घे ये देवा काल चार्ली काही गेलो इथे विकी रे हो बाकी असलो ये देवा तू काल रे बाबा माका गोत्ता घ्या आणि सांगला पण गोत्तूने बँड करा ताचे गुंडावनी पड्या हा यस ये चार्ली तू का कोणे सोचो रे तू का ये देवा वा सुरवेर घालाय रे तू येऊन दी तुम्ही रवाना का नाच येऊन दी हय Come on! वो चार्ली तेरे तू हाँ मामा चार्ली रेनी चार्ली मामा तूने हाँ वाव येऊन दी एनर्जी Come on! अरे पाऊला चार्ली पाऊला हाँ गला गो हय हाँ येऊन पाऊल गे पुरा कुंपाद्रे चार्ली पाऊलो ये सगळे बरी आमचो दुबई सोयलो ने रे ओ दुबई सोगिंग गेला आमचो मगासो मनीस तुमच्या सांगत येऊ ना गे क्या
एवढ्या वेळा नाही होणार. हळा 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 आयलो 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 ओहो अल्लाह बीबी बारू बारू आहा عندي خوش فصلة يا اخي توز والله خوش رقصة يا اخي توز عندي خوش فصلة يا اخي توز والله خوش رقصة عندي لك رقصة قوية يا الحبيب اسمها صبوحة خطبها نصيب مد يدك كنا بتعطيها كف وهز شت بكريل خليك شيبين عطني رقصة فريزة زيد عليها شوي عندي بيزة احكي الافكار اللي نعرفها صيدة مسوي لي وقفة رهيبة رقصة بياض جيب لي واحد كرك يلا بياض habibi assalamualaikum ओहो मरामा बीबी तिथल्या दिवशी मका मरामा बीबी गडबा ओहो इल्लाच आवाज द्या गो ओहो ले मुबारक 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 राईड यस मगा जनो दुबई तो आत्ता इल्ला बीबी बीबी आत्ता इल्लो तसं मगा सो कजिन भाऊ यस वेलकम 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 डायरेक्ट दुबई तो आयलो डायरेक्ट दुबई तो Surprise दिलाय. सरप्राईज गट्टू दोन ताळी द्या मगा जनो बरं पहिले एक पान पडू दा दिव्या गे ಹಳೆ ಹಂಗ ಕಾಲ ಪೊಟ್ಲು ತರ್ತಾಳೆ ಹಾ ಅಂಟಿ ಅಂಟಿ ಇಲ್ಲೇ ಮುಖಾರ वेळ करचो नका मी ते मध्याराव गुरुकरम इल्ले मुखारे संभ्रम सो तुमका पान पडू दा का सर दिता पहिले भोजी असा भोजेने मम्मी नवऱ्या वाटोरा ओजा गरणो समेस्तनो आणि हंग सर पान पडू दाईला तुमच्या समेस्त जना पान पडू दाखिता तुम्ही काल सांगू जाय पावलेंगे देव बरे करून सांगू जाय ओके सक्कड सांगा आवाज पावाना सक्कडी देवबरेन तिक्के तिकेंदो रायते ते मुडो असा इल्ले देव का सांगे तिक्केच्या लागी सांगा तर बुरग्यान चिक्के तिकेंदो माम आमगे सोरे पुरो बाबिसाना झाला मा मुखारे मुडो क्या मामा हळा हळा का मुडो मात्या इल्लेशे मात्यादूर ओ ते देऊन ताणे तसो निसारतात मुडो त्याच्या मात्यार दोरला अंदर दोन तो पुरो झाले आता मात्यार दोन सांगलोय ना तू यस मानी बाय अरे अपूर बाय सो मुडा आईला वजी आईल्यांत सगळ्यांक तुवें स्वीकार करून जाय पहिला मी मुडो देव्यांगी आता दी मेटा मुकार काढून आत वैर पावय सांगा आत वैर पावय मुड्या कात देऊन यजमानी ओजी सकला देवय मुड्या कात दिवनु यजमानी ओजी सकला देवय कुंपाद्रे पळे की आमच्या इल्डा बाय पळयतना तुका काल उणे दिसता हांगा सर पळय की उणे दिसता सकाळी फुल्ल दिसता पळय की खंडीत तिच्या पळय असली दांत पळय की फुल्ल आसात काल आसा सकाळी सांगा वळ्या न्हू दांत फुल्ल आसात पळय तिची साडयेर एक मिरयो पळय की होय हसो एक आनी कारण आसा 2 दिस उपरांत सून येता घरा होय की वाव बारे पळय की साडयेर मिरयो पळय की त्योय काल आसात फुल्ल आसात सांगा फुल्ल आसात गळ्यार भंगार पळया फुल्ल सांगा गो अशें म्हणटाना कुंपाद्रे फुल्ल आसूंक भारी एक अपुरबायची तयार आहे तिने केल्ली आसा खंडीत जावन इचे थंय म्हाका भारी एक अभिमान भोगता कित्याक फाटल्या 30 आनी 3 वर्सां ती ह्या गोष्ट येजमानी अंतरलो देवाधीन जालो ताच्या उपरांत आपल्या मोगाच्या त्या भुरग्यांक आनी येवन नांगराक हात धरलो फाटी पळय नासतना ती मुखार ती गेली जर तर नांगराक हात धरून फाटी पळयल्यार कितें जाता जिवीत थंयसर रावता पूण हिने हिची छाती हिचे धैर्य हिचे तेंस ते मुखार व्हरून आज तांकां एक बऱ्या फुडारा पावयली एक छाती तिचे त्या गट्ट ताळयो दिया म्हाका गट्ट 2 ताळयो दिया इल्लो आवाज दिया गो अशें म्हणटाना कुंपाद्रे असले हांव आमी एक मान बागोवंक जाय असले हांव एक मान बागोवंक जाय आनी आमी समेस्तांनी एका पदा मुखार सांगता सगळे ओवळ्यान तुमी सांगा दिवंक जाय ओके गी ओजी देव्या गो वो तिका एक ल्हान बोबल्याक आनी पुरो जालें पळय जावन ओजी देव्या गो सुबीत कन देव्या स्टेज वयर दवरा तुर्तान जायचे मलकुम या जालें गो वगाच्या ओळ्यान आमी एक आवयपणाक एक बरो मान दिवन आमच्या मोगाच्या आवयक आमी एक बरेंशें पद म्हणया विलप्या बाण घडलेलें पळया नमन मुना प्रणम करा आवयच्या वडपणा तिचे विने तुझे मोजे जिनेस असते ना या संसारात येऊ कवे तिच्या गर्भात रिक्ताना धन निर्बंध म्हणून तिने मका नेगर करूंक ना आवय ती आवय संसारा सकट सांगा म्हणया आवय ती आवय संसारान आवय ती जाऊ नकारी
आवय ती जाव भिकारी, आवय ती जाव म्हातारी, आवय ती आवय संसारान, आवय ती आवय संसारान. देव बरें अशें म्हणटाना कुंपाद्री हा आज हे देगेन दोरी हांगेन ओडोवता शिरकात म्हाका तें दवर अशें म्हणटाना कुंपाद्री अपुर्बाची मोगाची तेगा भुरगीं आणि आज एकलो लाईव्हार पळयती आसा अनिल जॉय अनिल आणि जॉय. ताका आमी सगळ्यांनी एक विश करी हांगी नवऱ्याचो भाऊ येस नवऱ्याचो भाऊ चियर्स म्हणे सकाळी चियर्स अशें म्हणटाना पोलंड आसा पावले पोलंडांत आसा न्ही आणि आता ताच्या इनावान हांगासर दोगां भुरगीं एक फुलांचो तुरो दिवन आपल्या आवयक मान करतात. या बरें भुरग्यांनो काणगी या हांगासर भोवजी आसा उदय तुमी सांगात दिवचो आणि या वेळार एक आवाज म्हणा तळी दिया म्हाका जनो येस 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 देव बरें करूं येस आमच्या वर काय जालें जाऊन हांगी काडा मध्य राव नवरो बाब मध्य राव विकी काडा येस बारी अपुरबाय अशें म्हणटाना सगळ्यां जालें आवयचें जालें आतां आमी कोणा कशीन या नवरो बाबू चिक्के मुखार हो काही फाटी येता हो पाटी येता होकलेक सोदता हांगा इल्या म्हणगी पळय नवी सिरी हांगात न्ही आले पळय मोवळ्यान वजा करा न्हू ऐकता की पळय आमचो वरेत बाबू जिवांत लांबा एक लांब आसा मोठा एक मोठो आसा घटाय आसा आणि सुबीत कसो दिसता आमचो वरेत बाबू इल्ले घट्ट म्हणी सांगा न्ही सुबीत दिसता आणि आजकालचे तरणाटे गुंपाद्रे वेळार उठतात आणि चुरुक असतात आणि वेळार उठून काम करतात तांचे कुटुंब जीवित करतात आणि आता आमचो वरेत बाब रोयडान वेळार उठता की काले गो बिलकुल उठाना ये देवा ये काले साईबा ये एटलीस्ट सोडिया आता एक वेळ सकाळी तरणाटे उठवून जाताय तुम्ही काय म्हणा सकाळी तरणे वेळार उठवून जाताय जाता म्हणा जायना म्हणा जाईन हाळे अशें म्हणटा सोडिया आता 5 वरां उठवना एटलीस्ट 6 वरार म्हणून उठता की वा उठवण परतून न्हिदता गे ये देवा वा गाय कितें जावन दी आता तें पुरो नाका वो गांव बोवा पूर्बयसो गांव मसली पाकसो गांव कितें म्हणटात वय की नाही बारी सुबी दिसता कुद्रू म्हळ्यार बारी एक कुशालाची गजल अशें म्हणटाना मसली बरी पाकता गी वो मागीर घाला पाकता गो कुर्ल्यो या देवा कितें जावन दी कुर्ल्यो जाल्यार कितें मसली जाल्यार कितें कुंपाद्रे बरें पळय मसली कुर्लेच्या गेली रूस आसता तितल्यान कितें जावन दी कुंपाद्रे आनी अशें म्हणटाना किरेची एक सारतो ते म्हणी समा सांगा आता आमचो रायडान तांच्या कुटुंबांत तांच्या शेजारा वाड्याघरांत तशें फिरगजेंत एकामेकाक कुमकेक हात दिता की ना अब्बा हे एक बऱ्यान सांगलें कंप्लीट दिता आनी 100% दिता आनी येत्त संतोशान आमी एक बरें पोत घावी हांगी येस आमी तयार करी तुमचे मायकान या गो बरेचशे मायकान या गो सकाळी मायकान घ्या जाल्यार माईक मेळ्ळे हांगान घ्या सगळे सुबीत कन पोत म्हणूंक जाय आयच्या रोसाचो संभ्रम दोट्ट करूंक जाय येस माईक टेस्ट करा थंयच काले दमता तुमी बंद करून दिया आवाज Come on. Wa bare wa. Wa bare wa. Polka nasa तुम्ही polka nasa. आईच्या दिसा अंगा गम्मत आसाम. polka nasa तुम्ही polka nasa. आईच्या दिसा अंगा गम्मत आसाम. आमगेल्या वाड्यांत अप्रूप काजाराच्या माटवांत उमाळले आजार आमगेल्या वाड्यांत अप्रूप काजाराच्या माटवांत उमाळले आजार काजार वाड्यांतले काजार
वाड्यातले काजार दादल्यानो मेटा कडा लाट्याचे उदाक वडा शेजारच्या घरात आवण आदळे कंतनी हाडा बैलानो साडू मारा अंगण नितळ करा लोकाचे कोळशे आडून अळणी उदाक बरा माईक लागी दरा मटवाच्या बागलार इंदा ताळे बैलांच्या माथ्यार मोगरे कळले रानपिण्यो कांतात नरला वळले दादल्यांचेर पडल्या तांचे दोळे वाड्याचो लोक आता मटवात एकठांय जाता खुशाल खुशाल दिसोता हय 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 रोसाचो वेर्स गाता मटवात नाच जाता जॉय स्टार बँड वाजोता पलका नासा तुम्ही पलका नासा आयच्या दिसा अंगा गम्मत आसा पलका नासा तुम्ही पलका नासा आयच्या दिसा अंगा गम्मत आसा जेवणाचो वेळ झाला ववळ्याक उदा दिला लोकांनी मांद्र्यो आडा बसलेल्या शिरून घाला हय थोडेस उंडे आडा डुकराचे मांस वाडा भुरग्याक उदा वता वडांक सोरो वाटा रोसाच्या रान्नी बुटला दुरो दुबळ्यांनी वाटला कंट्री सोरो 3 दीस कात यजमानीच्या काळजान मुरमुरो रंदलेले ववळ्यांक पावल्यार पुरो 3 दीस काजार बाबा सगळो माटोव येता आताक आत मेळोंक परतापणाच्या दिसा कष्टाल्यांक सम्मानाचा उपरांत माटोव घालूंक पलका नासा तुम्ही पलका नासा आयच्या दिसा अंगा गम्मत आसा पलका नासा तुम्ही पलका नासा आयच्या दिसा अंगा गम्मत आसा यप्पा काले करतात गो हा बेन करण एक बरेशे दिया आपल्याचे काही आला ना मू इल्लेशे बरे दिया आपल्या एव्हरीवन कम ऑन अकेरीचे एक डान्स दी मामा बेन करण बढिया मुकारे सकड मुकारे येवंजी मुकारे हाय येवंजी नाच यस कम ऑन यस एव्हरीवन अंगबळे सकड अंगबळे हाय हाय come on everyone hey come on Yondi hey come on everyone Yondi hey come on ternatile mukare boss mukare mukare Yondi hey come on everyone yes ha ओळ्यानं गट्ट दोन ताळी द्या yes last one वारे वा भारी बरी कुंभाद्रे हो एक बरेचसे पद हा गायचे झाले इल्लेशे कष्ट झाले खंडित काय म्हणी असा की कुंभाद्रे उदागे होई उदा कसा कंचे जाता हा कसे झाले वजा करणो ओवळ्यानं कसे झाले पळ्या सगळ्या कुटामा जायते झाला गट्ट दोन ताळी दिया अपूर्वाचे वजे हांगा सरडले आसा मानेस्त फ्लाय वन आनी तशेंच सक्कड कुटमादारांक ताणे आवाज पावना पण एवढे गट्ट ताळे आवाज 3 cheers to 1 hip hip करिया okay right on hip hip हुरे आणि हिल्डा आंटी hip hip हुरे बाणी जाईन आणि सगळे देऊन बरे भोजी काय आसा मावला सांगा सर मामा मुकारे काले कोण स्वतः चार्ली आलो ने उडलांगा चार्ली आम काय ना काय तुका असं इल्ले ऊन आसा काय ऊन आसा हा वय मुकारे तमडे तसा आमचं भाऊजी म्हणी गट्टी दिसता बोटली गट्टी दिसता क्रिकेट म्हणी देव बरे करो दर भाऊजी देव बरे करो यार आराम केला आणि एमसी बाप जाऊन मग तुका गाडी देऊ नसा हे आराम निंग ओहो अल्ला या गो काले रावल्यात गो कुट मदरण्या सरवचे मागीर
उरल्यांनी पाठिंब्याच्या जायत की कुटुंबादारांक आसरावचे देव बरें देव बरें संभ्रमाचो मुखलो वांटो आमकां मुखारसून व्हरूंक आसा मांद्री कोयती बोशी तशेंच नारलांक आसा मुखार हाडचो नारळ बेतूंक आसा तशेंच कुवाळो सोदूंक आसा दायजी कुटुंब तशेंच मावळ्याचे कुटुंब हांगासर फुडें येवचे दायजी आसात भोवमाने आसत जेम्स डिसोजा तशेंच मावळ्याचे कुटुंब आसा भोवमाने आसत अव्रेल मोंतेरो बरें संभ्रमाचो नार्ल बोशी कोयती हांगासर कोयतो मुखार हाडच्याक विनंती करता बाप्पू खंयसर आसा बाप्पू मुखार ये पण थोडी स्टेजीच्या वयर रावा नवऱ्याच्या बोवारी तुम्ही रावचे सैऱ्यानो हांगा ऐका इश्ने मदें रावा भुरगीं इल्ली वयर वच येता नाल्ल उपरांत मावळ्यान तयार रावचे कुवाळो शुदूक आसा हांगासर बाप्पू मुखार ये बाप्पू ओके संभ्रमाचो नार्ल हाता नवऱ्याची मम्मी आसा हांगासर ती आता बाप्पूच्या हातांत हस्तांतर करता बरें बाप्पूच्या हातांत तुमी दिवचो नार्ल बापू इल्लें इशीन गुंडोन पळय हांगा हांगा पळय आं प्लेट पोंदा दवर आं ओके इल्लें मुखार ओके रॉयडनच्या रोसाक नार्ल पेटतात तळ्याचा वास वयर वयर रोखल वयर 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 कंची वळी व्हड आसा कंची ल्हान आसा मामा कंची व्हड आसा कंची ल्हान आसा वळी चेडू व्हड आसा गे तशें म्हळ्यार आं मुखार चेडू गे रायडान कितें म्हणटाय आं तुका गोत्तू ना गे ताका व्हड ना कितें जावं सगळें बरें जावं ती ओके नाल्ल तें सकयल दवर आं कुवाळो हांगासर मुखार हाडचो कुवाळो आदळो देकर मुखार हाडा मावळो आसा मनेस्त अव्रेल मोंतेरो कुवाळो तुमी शिंदूक आसा पण इल्ली सैरी हांगा स्टेजीच्या वयर रावा गे सुबेज दिसता तुमी हांगासर वयर या कुटुंबादारां हांगासर वयर रावा इल्लीशी दायजी कुटुंब आनी कोणी बाकी आसा तर मुखार या आणि आता कुवाळो हांगासर शिंता मनेस्त अव्रेल मोंतेरो हो तसो मावळो परत गट्ट ताळयो आवाज आमी दिवया रॉयडन कुवाळ्याचे कितले बागा आसात पळय कितले कट जाले करेक्ट न्हय 4 भुरगीं जातात गे जायत गे बरें हांगासर 2 कांतनी मुखार हाडात सक्कड सैरीन हांगासर नाल्ल कांतूक आसा
वेळाचो अभाव आसा देखून तुर्तान तुमी मुखार सरचे. या मुखार येवचे. तुमी नारळकांचो तशेंच नवऱ्या लागीं उलो दिता. तुमी तयार जावंक थंयसर मुखार सरच्याक विनंती आसा. या तुमी मोदें रावात चक्कड सैनी जायकन मोदें येयात. गळाय करिनाकात दोगां हांगासर मुखार येवन नारळकां तुका आसा. कट्टे भितरले नारळाचे वोळे, कट्टे भितरले नारळाचे वोळे, रुचीक कितले रोसाचे तळे, मोजाई भितर काळीज बोळे, मोगाच्या रोसान तान भागयता. कट्टे भितरले नारळाचे वोळे, रुचीक कितले रोसाचे तळे, मोजाई भितर काळीज बोळे, मोगाच्या रोसान तान भागयता. कट्टे भितरले नारळाचे वोळे, ओ नारळकांतान हांगासर मुखार पळयात. जैगी मुखार मुखार पळयात. लाईव्ह येता, पोलंडाक वता, इतल्या संवसाराक वता लाईव्ह. इल्लो बरें कर नारळकांता. उपरांत पिळण रोस काडूंक आसा. म्हाका एक मेळ्ळे फूल बावुल्ले, मोगान धरून काळजार दवरले, मोजे काळीज आजपांची पेट, मोजे काळीज आजपांची पेट, बावुल्ले सैती जिवे करयता. मोजे काळीज आजपांची पेट, बावुल्ले सैती जिवे करयता. कट्टे भितरले नारळाचे वोळे, रुचीक कितले रोसाचे तळे, मोजाई भितर काळीज बोळे, मोगाच्या रोसान तान भागयता. कट्टे भितरले नारळाचे वोळे, ओ
नवी सैरी दोघा जणांना मुखार या जायची नाटक का तो रडकुऱ्या काळजा पुरो रडले काळजात मोजा रातकर फाले रडकुऱ्या काळजा पुरो रडले काळजात मोजा पण सक्कड हांगा सर या स्टेज मध्ये या सक्कड वेदीच्या मध्ये या सैरी काळजाक चापलिनाचे देणे चापली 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 मोजा ही काळजाक चापलिनाचे देणे रडकुरे सगळे सदा हसयता मोजा ही काळजाक चापलिनाचे देणे रडकुरे सगळे सदा हसयता कट्टे भितरले नारळाचे वोणे रुचीक कितले रोसाचे तोळे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान भागयता कट्टे भितरले नारळाचे वोणे रायडरच्या रोसाक हांगासर कांतिल्लो नारळ तो सांगाता घालून पिळना पट्ट रोस तयार करतात तोंडार हांसू दिया की सगळ्यांच्या तोंडार हांसू जायचे व्हेरी गुड या थाळ्यांचो आवाज
दिसले नाय केतना येताय म्हज्या गोपाळ राखूना तुका बाय लग्ना साक्रामेंतांत आमी एकवटून होकाल नुरो जावचें केन्ना गाय खंय आसाय गो तूं सपनांतलें चिडून गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला खंय आसाय गो तूं सपनांतलें चिडून गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला काळीस तुका लालेता उडकाणा मारून गाना गाता बाय तुझे काळीस तुका लालेता उडकाणा मारून गाना गाता बाय कितें करूं हांव पिसो जाला हांव तुका लागून चेडवा तुका लागून खंय आसाय गो तूं सपनांतलें चिडून गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला खंय आसाय गो तूं सपनांतलें चिडून गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला म्हज्या आरान म्हाका गे गोपान तुज्या खंय आसाय गो तूं सपनांतलें चिडून गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला खंय आसाय गो तूं सपनांतलें चिडून गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला बायल्या तारांचे मोवळे दिसताय तूं संद्रेम जावून पावलां काडून म्हज्या सावळेत वेंग मारताय स्वप्नांत येवून मोनान म्हज्या वादाळ उठोवन दोस्ताय म्हाका तुजे नदरेक ओडून दोस्ताय म्हाका तुजे नदरेक ओडून तूं आसल्यार पुरो काळजांत फुलता भोगणाय तुरो तूं आसल्यार पुरो जिणये पयनार दिवच्याक सांगात खरो check test check check test mic check testing check test mic check volume testing बरें मगाचनो आयचो होरेत रॉयडन ह्या वेदिकेच्याक आयतो जाला ताच्या देड्यान सांगता तशेंच कुटुंबाच्यो स्त्री हांगासर रोस आनी तेल घेवन येता आसतना घट्ट ताळयांचो आवाज आमी दिवया आयच्या होरेताक सगळ्या कुटुंबाक ह्या वेदीक स्वागत म्हणया तुमचो ताळयांचो आवाज
तुम्ही हांगासर वेदीच्या वयर वसा सक्कडा कोणे पर रोस हाडला हांगासर तुम्ही सक्कडा मुखार फाटल्यान रावा होरे त्याच्या बोबारी तुम्ही रावचे तुम्ही वयरे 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 बरें मावळो आसा मनेस्त अव्रल तुम्ही दायकार मुखार येवचे होरे ताक व्हडलो एक बेसांव दिवचो रॉयडानाक व्हडलो बेसांव दिवन रोसाक बसोवचे रॉयडानाक रोसाक बसयतात ताळयांच्या आवाज देड्यांनी तुमी बसचे जायत की तुमचो वेळ येत आसतना तुमकां बसयतात बरें हांगासर समारंभाचो मुखलो वांटो आसा वोवियो आनी वेर्साचो उलो दिता कोणाक वोवियो म्हणूंक वोवियो ओडोवंक वोवियो गावंक कळीत आसा तुमी दायकर मुखार येवचे समारंभाचो मुखलो वांटो तुमी सोबोन दिवच्याक विनंती करता रोस पुसता आसतना होरेताक मात्र तुमी रोस पुसचो रोसाक बादक हाडची कसली वस्तू दायकान वापर नजो म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता वोवियो गायतल्या लागीं एक विनंती आसा सुरवातेच्यो वोवियो तुमी गावच्यो ताचे उपरांत रोसाच्यो वोवियो गावच्याक तुमी तयार जावचे आनी कोण हांगासर वोवियो गावंक वोवियो मोडूंक कळीत आसा तुमी दायकर फुडें येवन वेदीचेर रावच्या तुमचे लागीं विनंती करता सांता कोरो दुसरें दुसरें केलां ते सांग आमच्या आमच्या होरेताक आमच्या आमच्या होरेताक आनंद देवा बापा आनंद आनंद देवा पोता आनंद तुका पवित्रत्म्या त्रिंदातीच्या एकाच देवा पयलो पयलो मान तुका सर्गीच्या देवा बापा सौजा गेल्या होरेताक बेसांव बेसांव दिवकू हे दिंबी हमी गल्या संता कुरु कड्या कुरपा माग्या आमच्या जिजू लागी गोवे काड्या कुरपा आमी माग्या आमच्या जिजू लागी पहिले संता कुरु दुसरें केला ते साव जिजूचे बेसाव आमच्या वरेताक गोवे ते साव जिजूचे बेसांव आमच्या होरेताक सुतो कडला कोणा सांगोन रसा मागोन सा बसतेवाला गोवे सांगोन रसा मागोन सा बसतेवाला शेण कोयर कर्ण नेल जाले शुद्ध मिनींची
रसा लागी रसाची वटली कसकारन पेटली गोदलुपे माई भेटली आई रसा लागी सकाळी काढली फुला संजेर बावली अलमा पावली आई रसा लागी खणी तलवे तेल घालणं बसया बांका पहिलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा रसत काढणं दवरीला बांका पहिलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा जेरुसल्या शरण करड गीतन जेजून दडला मेन रसा उजवाडाक रसत काढला देडा वळ्यास उबे रावण पळयता पुत्र मोरियेस आंब्या तुझे लोणचे आल्या तुझी दोस आप्रोसासो रस येस म्हणून तयार केला आल्याच्या दोशी साखरीचे मेल फांस तेंबे तेल वरेताच्या काणी घाल काणी घालें तेल कापाली काडलो कुरीस वैकुटीसो जेजू क्रिस्त वरेता बेसांव दीत आप्रोसाची बोशी दावी गी उजवी पयलो रोसू पुस्ता वरेता आवय तुजी घरा मुखल्या रुकार हांब्या सो गोसू आवय पुस्ता रोसू वरेता नीट बोसू आवय रोस पुस्ता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुज्या फुडाराक आप्रोस पुसून तेंडले मुळां नानया एक उतार जाणया ताच्या पूर्वजांक इतले सकड असून कित्या तुका उणे बापयनातले तुजे रिते जिणे मेजल मार मारून मेजा गाली गिंडी सरगा जाल्या दिंबी व्हरता बापाय तुझ्या सर्गा आवय अंजानू किते तुमका उणे नातू दिता तुमका पिसमीस मेजर मान मांडून मेजा दोरीला गलास सर्गा जला उल्हास व्हरता बापाय तुझ्या बापाय ना म्हणून करी नका चिंता बापाय सांगसो मानू भाऊ मेवणो दिता घरा मुखल्या रुकार तोरा सो गोसू मगासो रोसो वरेता बहिणी मेवण्यांसो बहिण मेवनो रोसू पुसतात मनात किते चिंता बरे पण मागता तुझ्या पुढाराक बोकराच्या मासाक रोसाचे पळे बहिणी मेवण्यान केलो उपकार पाल्या चिंतून पळे मांद्री कवलून मांद्रे सो केलो कवलो
मनासो भाव वर येता परगावांत उरलो बोकड्याच्या मासा विंचून काढ आड भाऊ येना जाल्यार फोटो काढून धाड फोटो काढून धाड बकऱ्याच्या मासा रोसाचे पोळे भावान केलो उपकार पाळ्या चिंतून पोळे भावान केलो उपकार पाल्या चिंतून पळे भितर गल्ली मांद्री बैर वडी नाका कासर जालोय म्हणून बाबाक सांडी नाका ओये वडी नाका काजार जालोय म्हणून बाबा सांडी नाका रसाच्या रन्नीक दवरिला सुंट अर्ध उरया वांटो आणि लच्या काजाराक ओये सांटो वर्दो वांटो आणि लच्या काजाराक तुलव्या भाशेंत कुलटा म्हणतात कुडू बँकांत घाला दुडू आणि लाच्या काजाराक ओवे कुडू बँकाला दुडू आणि लच्या काजाराक ओवे तकई बँकांदलो दुडू म्हाका दाखय दुबई तावन आयला आकई दुडू दाखयचे जाल्यार तुझे आधार कार्ड दाखय ओये आकई दोडू दाखय जाल्यार आधार कार्ड दाखय पयशिल्या गांवांत करूंक पडता पयन आता रसू पुस्तात ओरेता दायजान तुजी ओये पयन आता रसू पुस्तात ओरेता दायजान तुजी मेज आलमार मांडून मेजार गली गिंडी सरगर गल्या दिंबी ओरेता आजा अजन तुझ्या ओवे गिंडी सरगर गल्या दिंबी ओरेता आजा अजन तुझ्या मेज आलमार मांडून मेजार गल्या गिंडी सरगर गल्या दिंबी ओरेता पोदोरनीन तुझ्या ओवे गिंडी सरगर गल्या दिंबी ओरेता पोदोरनीन तुझ्या मेजाल मार मांडून मेजार गली दिंबी गिंडी सरगार गल्या दिंबी ओरेता बापल्यान तुझ्या ओवे गिंडी सरगर गल्या दिंबी ओरेता बापल्यान तुझ्या मार मांडून मेजार गली गिंडी सरगार गल्या दिंबी ओरेता मवळ्यानी तुझ्या ओवे गिंडी सरगार गल्या दिंबी ओरेता मवळ्यानी तुझ्या साचा वाटले बंगार असो गोसो मोगासो रसो मवलो मवळ्यान्यासो ओवे गोसो मोगासो रसो मवळ्यासो पताच्या रसीर बसो नासा कावळो मुंडास कर मवलो आता रसो लायता ओये कावलो मुंडासकर मावलो आता रसो लायता साचा वाटले बंगार असो गोसो मोगासो रसो वरेता मावशांसो ओये गोसो मोगासो रसो वरेता मावशांसो आमच्या घरा मुखार माटलो बरो तवशी आता रसो लायतात वरेता मावशो तुझो ओवे तवशी आता रसो पुस्तात वरेता मावशो तुझो मसले भितर मसली शेवट्या तुझे कोवालो वकिलांचे सवाल वरेता मावशांक तुझ्या ओये कोवालो वकिलांचे सवाल वरेता मावशांक तुझ्या क्रिकेट मॅच तुझी कोण आडले काप आता रसो पुस्ता वरेता बापू तुझे ओये कापू आता रसो पुस्तात वरेता बापू तुझे यजमानीच्या शेजारी नाव ताचे लिया कुटुंबादारा सकडा रसू पुसू घेया ओये लिया कुटुंबादारा सकडा रसू पुसू घेया यजमानीच्या हातान भांगार असो सुडो सगळो भरला वाडो यावी माटवांत ओये सोडो सगळो भरला वाडो या माटवांत यावी माटवांत शिरो तिगी पान पयलो दिया मान वड्याच्या गुरकाराक ओये पान पयलो दिया मान वड्याच्या गुरकाराक सकाळीच्या चाई केल्यात मुटली कालच दडल्या बाटली वाड्याच्या गुरकाराक ओये मुटली कालच दडल्या बाटली वड्याच्या गुरकाराक
रोसाच्या वाटलेक भांगार असो गसू मोगासो रोसू वरेता वाड्या घरांसो होय गोसो मोगासो रोसो वरेता वाड्या घरांसो रोसाच्या वाटलेक मुयां शो हारी येयावो नारी सोगी रोसू लांकू हरी यावो नारी सोगी रसलांक बरे करावं कागदार वो रैलो खातीच रैलो वरेता वैन तुझ्या होय वरली कात जरली वरेता वैन तुझ्या चारांनी कट्ट्या सो पोग विसरा नका मोग वरेता वयस होय पोगो विसरो नाका मोगो वरेता वैस भाषेंत मुस्का म्हणतात नुरगे तसं करसो नाही बुरगो आमचो वरेत राय होय नुगे तसो करसो नाही बुरगो आमचो वरेत राय सुरय तांदूळ खागदार घालन विंस दिसाक 3 पावटी आवयची बिरमो चिंत होय 20 दिसाक 3 पावटी आवयची बिरमो चिंत तोकडच्या पेंटेन विकूंक घाला जिरे सगळे आयला बिरे वरेता कुटाम तुझे ओवे जिरे सगळे आयला बिरे वरेता कुटाम तुझे कानाक लायले वक्ल दोल्यांक आयली दिश्ट गाव सगलो इष्ट आमच्या वरेताक ओवे दिष्ट गाव सगलो इष्ट आमच्या वरेताक सकाळी उठून पुताक पोशेताली सुनेक आशेताली आमची यजमान बाई ओवे पोशेताली सुनेक आशेताली आमची यजमान बाई आल्यान मिरसन वांटूंक जाई वाण दोडो दी मान वरता मेवण्यांक तुझ्या ओवे वाण दोडोदी मान वरता मेवण्यांक तुझ्या भांगाराच्या मेजा बेटीचे पायी मोठवी बौडा राई वरता मेवणो तुझ ओवे पायी मोठवी बोंता राई वरता मेवणो तुझ ओवे कुबो गट मोठो उबो आमचो वरेत राय ओवे कणकिनी मावड्याचे आणखीनी वरेता ऐनाका महात्मा येना केकलड ಬಂಗಾರದ ಸರ इते ಬರ್ಪುಂಡು ಬಾಟಲಿದ ಗಂಗಾ ಸಾರ ओवे सरा इथे बरपंड बाटलीदा सगळा सारा दर्यांतली मासली ताटी पिटी करता रेडाणाक रोसू पुसूंक देडे मिठ्यो मारतात ओवे करता रडानक रस पुसूंक देडे मिठ्यो मारतात रेडान आमचो गुरीन रडानमचो गुयेंतलो ओळी पुरवांतवनो गुडिनाली बिद्दायिली ओवे ओळी पुरवांतवनो गुडिनाली बिद्दायिली ದನದಾಳಿಗಿಂತ ಎಮ್ಮೆ ಆಳು ದಪ್ಪ ಮುಂದಿನ ವರ್ಷ ಅಪ್ಪ ನಮ್ಮ ಮದುಮಗ ओवे दप्पा ಮುಂದಿನ ವರ್ಷ ಅಪ್ಪ ನನ್ನ ಮದುಮಗ ಒಡೆ ತರೆ ಬಾಬಾ बोलसान तुझ्या बिडे तरणे तरणे फाडे वडेता देडे तुझे ओये बेडे तरणे तरणे पाडे वरता देडे तुझे घरच्या आलतारी पेटयल्या पोंटे पळवून दिसता बिवटी वडेता आवय तुझी ओये पोंटी पोळ्योंक दिसता बिवटी वरता आवय तुझी सकाळींच्या जेवणान दिसत्या किते भाजी येवच्या वर्सा आजी आमची यजमान बाई ओये बाजी येवच्या वर्सा आजी आमची यजमान बाई रोसाच्या रान्नीक लायली शीर पोटा वयरी पडली अडकुटा वडयता आवयची आवय सिरपोटा वयर पडली अडकुटा वरेता आवय सैरांनी रोज पुसूंक फुडें येवच्याक विनंती करता तुळव्या भाशेंत गडा एक म्हणटात कायल बारी करता स्टाईल वरता बहीण तुझी ओवे कायल बारी करता स्टाईल वडयता बहीण तुझी ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆत म्हणतात कीटकी पेरमानूरचे पटकी आमचे होकाल
वैण तुझी किटाकी परमानूरचे फटाकी आमची कन्नड भाषेंत जनलाक म्हणटात किटाकी पेरमानूरचे पटाकी हरता बहीण तुझी किटाकी परमानूरची फटाकी वरता बहीण तू रोसाच्या बटले बंगार असो केस मैपास असो रसू हरता नव्या सैऱ्यांचो मोगासो रसू हरता नव्या सैऱ्यांचो तुळव्या भाषेंत बोबळाक म्हणटात तुरे कंडा बट्टे छोरे हरता बहीण तुझी तोरे कंडा पट्टे चोरे वरता बहीण तुझे कवळ्यान काढली पिला सकडी काळी इल्डाबाईन काढली पिला गोरी गोरी कवळ्यान काढली पिला सकडी काळी इल्डाबाईन काढली पिला गोरी गोरी इल्डाबाईन काढली पिलां गोरी गोरी सकाळीच्या पेजे जेवतात गांजी तुका कित्या नंजी पिलां काढली गोरी मोनन रोज पासून कोणी बाकी आसा तर दयकरन फुडें येवच्या विनंती करता वाड्या घरा इश्ट मंत्र कजिन्स आसात कोणा रोज पासून बाकी आसात आनी दयकर मुखार येवचे यावी माठ वाद पळोवंक मेळना कांब सकटावरनी लांब हरता आवय तुझी कांब सकाळवरनी लांब वरता आवय तुझी टिचरीच्या हातान बरोवंक दिल्यान काढ्यो दुज पुजारीची छडी आमच्या हरताची तुझ्या पुजारीची छडी आमच्या वरेतात केंड्या भितर कांडी गडाई सकयल बोंडी वयर बांधल्या शेंडी वरेता आवयन तुझ्या धड्यांनी रोज पुसता म्हणजे सरच्या गावान वर्सा एक सष्ट आवयन शेंडी वयर बांधल्यार तुका कित्या नष्ट आवयन शेंडी मारल्यार तुका कितें इस्कॉलान टिचेरीन भुरग्यांक दिल्ली काड्डी आतां भिजली चड्डी आमच्या वरेताची काड्डी आतां भिजली चड्डी आमच्या वरेताची आमच्या इतलांत वांगडी तिंगटी वाट मिरोन मारीत गाठ तुमच्या रेस्पेराक वाट मिरोन मारीत गाठ तुमच्या रेस्पेराक सुगेच्या गाद्यान कोंबो काता बात उजो दी हात परवा रेस्पेराक बात उजो दी हात तुमच्या रेस्पेराक गद्या मेरेर वयल्यान सोरोन गेले गोरू वावटो काढल्या सोमेस्तांक देव बरें करू देडे रोसू पुसतात म्हणात की ते चिंतात आमची चीट केन्ना उठता म्हणून चिंतात चिंतात आमची चीट केन्ना उठता म्हणून चिंतात तो कोटांत आसात सोबीत सोबीत तोटा नकुरत असली बोटा हरता बहिणीची तुझ्या तोटा नकुरत असली बोटा वडयता बहिणीची तुझ्या तुळव्या भाशेंत बोतलीक म्हणटात कुप्पी आवय जाल्या हॅपी सुणू येता म्हणून कुकी आवय जाल्या हॅपी सुणू येता म्हणून तुळव्या भाशेंत बियाक म्हणटात बीत दाखयता इल्लें गत वरता बहीण तुजी पानाको वळण पानाची केली कोवळी भुरगीं जावं दी जवळी आमच्या होरेताक घरच्या गोट्यांत बांदून गाल्यात गायो बारा जावं दी बायो आमच्या होरेताक कुळीत उकडून कुळदासो केलो काट सकटावरनी स्मार्ट हरता बहीण तुझी काट सकटावरनी स्मार्ट वरता बहीण तुझी अंगणवाडीत भुरग्या मेळता चिकी बारीस लकी आमचो वरेत बाब चिकी बारीस लकी आमचो वरेत बाब दमताना आबाचो सकला पडलो मुंडो वडले जायत पुंडो रगडानाचे इश्ट गुंडो वडले सहित पंडो आमच्या वरताचे इष्ट तुळव्या भाशेन मिरसंकेक म्हणतात म्हणजे एकानेक उंची वडयता मावशो तू
तुझो ओवे मुंची एकानी एक वंची वरेता मौशो तुझो घरच्या इतल्यान उडोन गेलो सोसो उतरा फुडे असो आमच्या वरेताच्यो ओवे सोसो उतरा फुडे असो आमच्या होरेता मैसूरच्या वाटेर मेळटा व्हडली गाठी नावच्यांतिल्लो पाटी आमचो हरेत बाब ओवे गटी नवचांतिल्लो पाटी आमचो होरेत बाब मडा वयली शिवडी अळोन दळोन पडली दौलत सडली वरेता बहिणी मेवण्यांक तुझ्या ओवे पडली दौलत सोडली होरेता भोवण्याक तुझ्या सोडून मंदिर घाले उशे बहिणी मेवण्यांनी केले पिशेन तुका खासाराक ओवे मेवण्यांनी केले पिशेन तुझ्या काजाराक मिलावाच्या कोयतेचे तोरून रोसा कैल्या नव्या सैऱ्यान देव बरें करूं नव्या सैऱ्यांक देव बरें मिलावाच्या कोयतेचे तोरून रोसा कैल्या सर्ववळ्यांक देव बरें करूं करून रोसा कायल्या सर सैऱ्यांक देव बरें करूं इगर्जेच्या घंटी कसा तोरो सैरी केल्या मला मालिनीक देव बरें करूं सैरी केल्या मल्यानी देव बरें करूं वरेता बाबा बहीण तुजी सोबीत आज पळे सोपता माधुरी दीक्षित ओए सोबीत आज पळे दिसता सालांत एक केलो सण जालो रे विवा आमच्या होरेतासो रोस पोसण जालो रे विवा आमच्या होरेतासो दुबईच्या रयाक दुबईच्या रयाक म्हणतात शेक आता जाता अभिषेक आमच्या वरेताक शेक आता जाता अभिषेक आमच्या होरेताक दुबईच्या रया म्हणतात शेक आता जाता अभिषेक आमच्या वरेताक शेक आता जाता अभिषेक आमच्या होरेताक तांब्याच्या त्या बाणी तापईला पाणी होरेत नाव को येता रे विवा आज औंकार पोणी होरेत नाव को येता रे विवा आज औंकार पोणी दर्याच्या त्याला सत्री फुलय मोर सत्री पोलय पोरा नवगु आपण वरा रे विवा आमच्या वरेताक नावगा पोन वरा रे विवा आमच्या वरेताक रोस पुसन जालो फुगेट्यो पुटाविया फुगट्यो पोटोविया बेंडावास पार उठया विवा आमच्या वरेताक मेंढावास पार उठया विवा आमच्या वरेताक गोव्या विची वाटी काणीरीचे पीक काणीरीचे पीक मोती वयली ती गुरे विवा आमची होरीत राई मुदी वयले तीक रे विवा आमचो वरेत राई घरा मुकल्या हांगणान पिकला एक आनास पिकला एक आनास शेगुना सो कनास रविवा आमचो वरेत राई शेगुणाचे कणास रे विवा आमचो वरेत राई गुलोबाच्या जडा
ताळवेर फुल्ला बोंगो ताळवेर फुल्ला बोंगो उजवाडा सो कांबोरे विवा आमचो बोरे त्राई उजवाडा सो कांबोरे विवा आमचो बोरे त्राई तेवसीन दर्यो मोदे सुकलेलार डिस्ट्रिक्ट पोडले शहरे विवा वरे ताक मणिपाल डिस्ट्रिक्ट पोडले शहरे विवा वरे ताक मणिपाल मिलावाच्या कोयते चिंची Cinci centoro Ouviu viscão Deu quase dilham can Deu porém coro Ouviu viscão Caucas dilham can Deu porém coro गजीच्या गांठी असा एक तोरू Asa एक तोरो उभ्यो वेस मुळ्या वळ्यां क्रेविवा देवू बोरे कोरो Ouviu ves gão विवा देव बोरे कोरो देव बरे करू तुमका देव बरे करू तुमका मौल्यान फुटे सरचे वायडानाक रोसाक बसोन देव बरे करू या घरच्या आयज मोनेक देव बरें करो बरे करू हाचे वरे ताक रोसाक बसयले उठयतात गट्टी ताळयो सवा जम्मी दिव्या मगाचे न्हू रायडानाक सर बरें मागया नारळाची बोट नारळाची बोळी जोरून वेतात बगनाची ताळी भरून येतात नारळाची बोळी जोरून वेतात बगनाची ताळी भरून येतात उसायचे मळा आटो जाता लग्ना वेळा सो आटो जाता रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा हे Late night drives with a bottle by your side, drinking red lights, you're out of your mind. तुझ्या खातीर रायलो जायला थांबाय म्हाका देखताना तूं सांगताय गोड बाय Oh, stop it, you're not good. म्हज्या दांताक सांगीन रे. Stop eating my brain, don't show me your face again. I keep running back to you खोटं मोठं मारून घरात काय तू तुझ्या मोगा पिसो झाला हांव कितें करूं I keep running back to you I keep running back to you खोटं मोठं मारून
back in time, I'd hold you close every night. A little fight and then some biting very wild. There was nowhere in sight. Oh, te pura porne. I have someone in you now. Forget all of that. Why are you here again? I keep running back to you. Kodonaka marun garadaidu. Tujamo ka piso sala how to take go. I keep running back to you. Test. Mic check, testing check. बरे बघचनो रॉयडानाचे वेस्पेर मारिया लागीं पोरवांच्या दिसा सोनवारा 10 तारखेर सांज बेस्त्यावची फिरगस पेरमन्नूर हांगासर सकाळी 10:30 वरार आसतले. काजरसो संभ्रम दनपरा 12 वरार सेंट सेबॅस्टियन ऑडिटोरियम पेरमन्नूर हांगासर चलतलो. तुमकां सुमेस्तांग मोगाचे आनी वत्तायाच्या पोणे ह्या कुटुंबदाराच्या नांवान पटायते आसा. ಪ್ರಿಯ ಬಾಂಧವರೇ, ರಾಯ್ಡನ್ ಇವರ ವಿವಾಹವು ಮರಿಯಾ ಇವರೊಂದಿಗೆ ನಾಡಿದ್ದು ಶನಿವಾರ 12 ಗಂಟೆಗೆ ಸೇಂಟ್ ಸೆಬಾಸ್ಟಿಯನ್ ಆಡಿಟೋರಿಯಂ ಪೆರ್ಮನೂರ್ ಇಲ್ಲಿ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ 12 ಗಂಟೆಗೆ ನಡೆಯಲಿದೆ. ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಕುಟುಂಬಸ್ಥರ ವತಿಯಿಂದ ಪ್ರೀತಿಯ ಆಮಂತ್ರಣವನ್ನು ನೀಡುತ್ತಾ इद्देवे. आणि आता हांगासर जेवणाची मांडावळ जाते आसा. ताच्या पयले कुटुंबादाराचो एक डान्स हांगासर आसा. देखून कोण पण डान्सर भागीदार जातात आनी मुखार येवच्या विनंती करता. Look where we reach again. End up in a party in the streets again. Even though I never wanna cheat, there's 1,000 man and 1,000 girl. I wanna jam on. Look where we reach, hello. Why we bringing sun up to the beach, hello. Just let the relationship breathe. I is not your man, you is not my girl. Until we reach home. So you could jam up to your want and never wanna put you like it. And if you feel to wine on everybody inside it. Like yourself, like yourself, like yourself. So you could jam up to your want and never wanna put you like it. And if you feel to wine on everybody inside it. Like yourself, like yourself, like yourself. Walking slow-mo. Mansala Sogo. Hey, my golden sparrow. Rama Rama come and sing. Queen Teddy Bandang King. Daila Daila Pipi Dume. Mala Mati Podering. Golden sparrow என் நெஞ்சில arrow. நீ இல்லாத life ரொம்ப sorrow. Mask of sorrow நம்ம பையன்தான் hero. Singing duet வேற யாரோ. स्वागत नहीं करोगे आप हमारा? मैंने ऐसा तो नहीं कहा था. अरे रास्ता रास्ता देखो आँख मेरी लड़ी है. अरे रास्ता रास्ता देखो आँख मेरी लड़ी है. अरे आँख जिससे लड़ी है वो पास मेरे खड़ी है. मुझे जानती है जब से ये मरती है तब से मैं भी
से चोरी छुपे चाहता हूँ तब से दिल में ही मेरे बस गई खामोश सोना मेरे सोना रे सोना रे सोना रे दे दूंगी जान जुदा मत होना रे मैंने तुझे कहीं देर में जाना हुआ तो सूरत मत होना रे वो मेरे सोना रे सोना रे सोना रफ्ता रफ्ता देखो आप मेरी लड़ी है अरे आप जिससे लड़ी है वो पास मेरे खड़ी है अरे रफ्ता रफ्ता देखो देत लिल्ली जागताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून मुझेच लिल्ली अल्ली इल्ली कंडरे लिल्ली एन्न उडल पनोंदुंडु अलेन पुडेरे बल्ली निदेत लिल्ली जागताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून मुझेच लिल्ली अल्ली इल्ली कंडरे लिल्ली एन्न उडल पनोंदुंडु अलेन पुडेरे बल्ली मुझे लिल्ली उशिरा आला यू डोंट इवन लव मी कसली रे कमी सांगू का मम्मीला तू बनतो शाणा माझी सासू तुझी मदर ए माझी होणारी हमसफर आय लाईक युअर ब्युटी आय लाईक युअर फॅशन तुझ्यावर थांबून माझी नजर एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे Rosalina, Rosalina, कित्याक म्हाका तू गो पळयना स्वप्ना तुजी न्हिदूंक दिना अशें करून म्हाका वाडी नाका ओ Rosalina. I keep running, running back to you. खोटो मोगा मारून मारून घरा धाडटाय तूं तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running, running back to you. I keep running, running back to you. खोटो मोगा मारून मारून घरा धाडटाय तूं तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running, running back to you. एक चेडू आदल्या आयतारा भेटले माटवान तेका काजारा दोगांय आमी फुल्लो नासतना डीजे बँडाचे बायला वाजताना तुझे गाल सोबीत हे काट सोबीत पळोवन चले राव तितू नीट तूं
షారు సదానా క్యూట్ స్మైల్ దిదానా మాతే రేగ్ల కన్ను నిన్న మిత్ బాయమ్మా బాయమ్మా put your hands up in the air and dance ma బాయమ్మా బాయమ్మా తుమ్సు ముझे baila బాయమ్మా शेख बापूर बॅच नाचांगा सर सदर केला सकड कझिन्सांक एक बडी घट्ट ताळी आसा वाज आमी दिवया अपूर्बान हांगासर तांणी डान्स प्रदर्शन केला बरें एक 2 स्पॉट गेम खेळचे म्हणून कुटपादाराची आशा आसा देखून ल्हानशे गेम चलोवन वता आयची डेट कितली ಇವತ್ತಿನ ಡೇಟ್ 8 करेक्ट ना ओके आता 8 नंबर 8% कोणाच्या बॅटरी कोणाच्या मोबायलाच्या बॅटरी आसा 8% तांकां प्रायज आसा फर्स्ट येयल्यांक फर्स्ट प्रायज पयलें इनाम पावो जाता 8% बॅटरी तुमच्या मोबायलार आसा जाल्यार तुमकां प्रायज आसा ಯಾರ ಮೊಬೈಲಲ್ಲಿ ಬ್ಯಾಟ್ರಿ ಪರ್ಸೆಂಟೇಜ್ 8% ಇದೆ ಇವತ್ತಿನ ಡೇಟ್ ನಮಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಇದೆ ಅಸಾಗೆ ನಾ ಅसा असा हळा असा वेगळे वेगळे मुखार ये एट वय हांगासर 8% आसा तुझें नांव आर्यन आर्यन ह्या गेमचो विनर ताका एक बडी घट्ट ताळी आसा वाज आमी दिवया आर्यन मुखार पळय कितें लजत आहे विनर तो उपरांत तुका प्रायज आसा ओके काजाराची डेट कितली 10 काजाराची डेट 10 खंयच्याय तुमच्या हातांत वा बोल्सांत वा बॅगांत खंयचो एक नोट आसा की पळया तातूंत सिरियल नंबर आसा लास्ट 2 डिजिट्स 10 आसा तर तुमकां प्रायज आसा कोणाच्या नोटान लास्ट 2 डिजिट्स 10 आसात काणी घेवन मुखार येवचें आनी प्रायज आपलोवचें लास्ट 2 डिजिट्स 10 ಆಗಿದ್ದಲ್ಲಿ ತಮಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಇದೆ ಫಸ್ಟ್ ಬಂದವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಹಳೆ दोन आयले एकली 10 रुपयांचो नोट आडना आयला ताणी लास्ट 2 डिजिट्स सांगा सर 10 आयला यस तुमचें नांव प्रिया प्रिया इनाम फावो जाता पळय घट्ट ताळयांचो आवाज तांकां आमी दिवया बरें हांगासर जेवणाची मांडावळ जाते आसा तोळ म्हणसर एक ल्हानशें एक डान्स आसा भुरग्यांक हें आसा मुखार येयात ओके हय मा तुजें नांव कितें ग्लेनिटा आतां तुमच्या मुखार एक डान्स सादर करता Get your mind.
काळीज म्हजे सुकोन गो गेले केदना तुंग येतले उसक्यान तुझ्या काळीज म्हजे सुकोन गो गेले मोगा तू ये आनी गप्पान म्हाका घे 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 निदेंतू लिल्ली सांगताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून मोजेन्स लिल्ली ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡಿಯಲ್ಪ ನೊಂಡುಂಡು ಅಲನ ಪುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ ನಿದೆಂತು ಲಿಲ್ಲಿ सांगताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून मोजेन्स लिल्ली ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡಿಯಲ್ಪ ನೊಂಡುಂಡು ಅಲನ ಪುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ ಮೊಜೆನ್ಸ್ ಲಿಲ್ಲಿ वर्डन असं नवरो हांगासर फुडें येते आसा ताळयांचो आवाज ताका आमी दिवया बावा बंदरो ग्रेनिटा घट्ट ताळयांचो आवाज आमी दिवया पुरबायन हांगासर ताणें डान्स सादर केला बरें हांगासर रॉयडन आसा 2 उतरां तो उलोवंक आशेता म्हज्या रोसा आयल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं पण आयच्या होरेताक ताळयांचो आवाज न्हय इल्लो जोरान आवाज दिवंक आसा कोणाक विसील मारूंक जाता विसील मारूंक जाय कोणाक बॉब घालूंक जाता बॉब घालची हांव काउंट डावन दिता विथ अ काउंट ऑफ 3 2 1 हियर वी गो लवली बरें हांगासर 2 गेम्स आसा केल्ले तातूंत विजय जाल्ल्यांक मोगाची काणीक हांगासर आयसो होरेत दिता नवरो दिता प्रिया आनी आर्यन तुमी मुखार येवचे संभ्रमाचे लकी विनर्स तुमी दायकन मुखार येवचे आनी मोगाचे इनाम आपणावचे होरेत असो मावळो दायकन मुखार येयात मनस आवरेल आर्यन आणि प्रिया आर्यन या वेगी मुखार ये संभ्रमाचो मुखलो वांटो आसा जेवणाचो हांगासर ह्याच आंगणान थंयसर एंट्रन्स लागीं जेवणाचे काउंटराची वेवस्था केल्या एकच काउंटरान 2 लायन करून तुमी वशी येता 2 साल करून तुमी वेचे आनी जेवण थंयसर तुमी घेवचे हात धुवचे उदक पिवचे उदक थंयच एंट्रन्स लागीं वेवस्था आसा जेवण जाल्या उपरांत वेस्ट बॉक्स दवरूंक थंयसर वेवस्था केल्या देखून उपयोग करचे आनी आतां होरे तसो मावळो आसा मनस आवरेल हजारच्या सुमेस्त सैऱ्यांक नव्या सैऱ्यांक जेवणाक उलो दिता सुमेस्तान सैऱ्यांक उदक पावले गे या फुडें सरचे तुमी नवी सैरी पयले हांगासर जेवणाक होरेता सांगता फुडें सरतात तशेंच पयसतावन कोण सैरी आसात तुमी पयलें जेवण स्विकार करचें ಲಕ್ಷಿಲಿ ಸೈರ್ಯನಿ ಸುಧಾರಿಸುವ ವರ್ಷಕ್ಕೆ ವಿನಂತಿ ಕರ್ತಾ ಪ್ರಿಯ ಬಾಂಧವರೇ ಇಂದಿನ ಸಂಭ್ರಮದ ಔತಣದ ಊಟದ ಸಮಯ ಇದೇ ಅಂಗಳದಲ್ಲಿ ಮಹಿಮಾ ಕ್ಯಾಟರರ್ಸ್ ಇವರು ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಒಂದೇ ಕೌಂಟರ್ನಲ್ಲಿ 2 ಕ್ಯೂ ಮಾಡಿ ನೀವು ತಾವು ಊಟಕ್ಕೆ ತೆರಳಬಹುದು ಕೈ ತೊಳೆಯುವ ಹಾಗೂ ಕುಡಿಯುವ ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಎಂಟ್ರೆನ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ಸಂಗತಸ್ संभ्रमाचो मुखलो वांटो हांगासर सोबोवच्याक तुमकां संगत दिता डीजे प्रेम आनी अपूर्बायेचें जॉयस्टर बँड आसा काटी पडला जेवण जाल्या उपरांत तुमी हांगासर रावन हो वांटो तुमी सोबत दिवचो संभ्रमाचें जेवण तयार केलां महिमा कॅटरर्स विटला डेकोरेशन आसा सुपर डेकोरेटर्स परमन्नूरू साउंड्स आसात एंजल साउंड रोशन परमन्नूरू डीजे आसा डीजे प्रेम फोटो आनी व्हिडिओ आसा फ्लाय वन डिजिटल्स फजीर
यूट्यूब लाईव्ह आसा डेल्सन मिडिया आनी ब्रास बँड आसा जॉय स्टार बँड काटी पडला. सगळ्यांनी मेळून हांगासर हें कार्य सोबोवच्याक ह्या कुटुंबाक आदार दिला. पण एक बडी घट्ट ताळयो सवाज तांकां आमी दिवया. ह्या कुटुंबादारांक प्रत्येक जावन कार्य सोबोवन वेल्ल्या सगळ्यांक सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. परवा जावच्या लग्न संभ्रमाक हजर जावन कार्य सोबोवन दिवच्याक तुमच्या लागीं कुटुंबा दर्शनावान विनंती करता. सुमेस्तांनी जवान स्वीकार करचे. ददोशी जवान घेवच्याक तुमच्या लागीं विनंती आसा. आनी आतां तुमकां सांगत दिता कोणाक हांगासर येवन डान्स करूंक जाय तुमी फुडें येवचें. जॉय स्टार बँड तुमकां सांगत दिता. ओवर टू जॉय स्टार बँड काटी पडला.
पुरवांच्या दिसा रेस्पेराक वचूंक हांगासर बसाची वेवस्था आसा 10 वरार हांगासर घरातावन बस सुटतले तशेंच होरेताक बेसांव दिवंक तुमी 8:30 वरार हांगासर येवच्याक विनंती करता घरा हांगासर 8:30 वरार तुमी वेळार हजर जावचे होरेताक बेसांव दिवंक तुमी ताका रेस्पेराक आयते करचे आनी 10 वरार बस आसा वेळार तुमी हजर जावच्याक तुमचे लागीं विनंती. आम्ही हॉलात पावलोले गजार गावात काबार मुडार रेडी जालोले सुटुपुटुया वनसाबा सगळे कडमेन बुडलोले आता मागचे तुझो काय करा मी नाचत रावतले Nazre, tu mozo hero Latong sa ifogot haunay do soro I crave, kidag losta Kapandorum, tu kaurauda Tortumi natai, kame ka kasai Lazo ngawa na kazari ke follow ya We pareje yai, roma vike yai Ur kotlar boson tsai na kai sabli nato ye ye एका चुडाच्या फाटल्यान जालो पिसो उलयता मोग जालो कसो आपुणाक वार म्हणून दिलो बरो वाचो म्हाका पोटयलो रे आयकात ताशो Boga osso por el los naka Ragar zalai pundis na maka Mogan pollaro shit stezata Lagi yore pois kori naka तुझ्या त्या मोराच्या शेदोल्या आणि त्या पोल्या वायल्या लाजे म्हाका पिशार घाला
गोरी मेळची ना खंयसरी तुझे बरी हेर कोणी चलयसना संवसारी तुझे विनेंगो नाका जिने तुंडा दिसपोळे हरणे तुझ्या मोगा कशिता तुझ्या उन्या कशिता तुका वेंगू कशिता जिने संगाता शिता तुझ्या मोगा कशिता तुझ्या उन्या कशिता तुका वेंगू कशिता जिने संगाता शिता Setenaka animaka Bishariga naka Apalipa Kelanaka Soriani soinaka Nashatasago Hashantuja Rupati Tumuja Tuja moga kashita Tuja unya kashita छे नवरो रॉयडन काय आसा जायकर मुखार येवचें तशेंच कुटमादार हांगासर मुखार येयात रॉयडनाची बहीण आसा भोवजी आसा एक फोटो काडया तशेंच नवीन सैरी तुमी हांगासर मुखार येयात एक ग्रूप फोटो काडूंक आसा कजिन्स नवऱ्याची सकड़ा मुखार येयात गे रॉयडन हे वेगी मुखार येयात
बहीण काय आसा भाऊजी काय आसा मामा बाप्पू मावशी सगळा अकरे सो एक ग्रुप फोटो काढूंक आसा हांगासर मामा आयलो कजिन्स काय सर आसात जेवण करना आसात की कोणाचें जेवण जाल्यार हांव भुरगीं मुखार या वेगी वेरी गुड आनी कोण आसात नवी सैरी मुखार आसा खंय सर आसात दोगां आसा आनी खंय नवी सैरी दायकर हांगासर वेदिक येवचें तुमी मुखार वसा कोणाचें जेवण जालां तुमी दायकर मुखार येवचें आमचे कजिन्स खंय गेले औरताचे नवऱ्याचे कजिन्स मम्मी मुखार वस बहीण आसा बा कजिन्स ना या ग्रुप फोटो काडया मुखार वस वस येस आनी कोण आसात कजिन्स ये या विक्की मुखार या नवी सैरी मामा मुखार वस या दटू ये भाऊजी खंय गेलो विकी वेट करना आसा थंयसर बी हांव विक्की मुखार आसा या संभ्रमाचो एक सोबीत फोटो काडया सकट सैऱ्या सांगता नवी सैरी आसात नव्या सैऱ्या सांगता नवऱ्याचे कुटुंब आसा कजिन्स आसात वसा घरा भितर आसात सैरी ताका मुखार येयात नटूया विकी नव्या सैऱ्या सांगता एक सोबीत फोटो संभ्रमाचो विजेत कोण विजेता पण एक स्माइल दिया सकड हांगासर सकडाच्या तोंडार स्माइल जाय हिल्डा बाय हांगा ते कॅमेरा पळय हांगा ओके आता पाट्याच्या पयले एक ल्हानशे डान्स करचे जॉय स्टार बँड आसा तुमकां सांगत दिता ओके कम ऑन कोणाक जॉईन जावंक जाय तुमी हांगासर मुखार येवचे बसून पळोवचे न्ही ताका मुखार येयात उठून मुखार येयात उपरांत बसया मुखार येयात घरा भितर आसची
Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. तोड्यांक कोंबले मेवले तांचे बरे जाव कोण एकले उरला जाल चेडून डायन ताचे नाव देखता ताका हरत्या दुडान भरता फुगा साव डायन म्हज्या मोगाचे डायन म्हज्या सुखाचे फुगऱ्या गाला खोंगऱ्या केसाचे संद्रे सारक्या रोपाचे भांगरा सांगड्या गुणाचे बदल मुझे सक्रामताचे डायन म्हज्या मोगाचे डायन म्हज्या सुखाचे फुगऱ्या गाला खोंगऱ्या केसाचे संद्रे सारक्या रोपाचे भांगरा सांगड्या गुणाचे बदल मुझे सक्रामताचे योगिता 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 योगितानिक स्वागता योगिता योगिता योगितानिक स्वागता ಎನ್ನಡ ಪ್ರೀತಿ ಉಂಡು ಅತ್ತ ಈ ಎನ್ನ ರಾಣಿ ಸುಖತ ಯೋಗಿತಾ ಯೋಗಿತಾ ಯೋಗಿತಾನಿಕ್ ಸ್ವಾಗತ ಸದಾ ಶಿವ ನಿನ್ನ ಪದವ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಪಟಿಂಗರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇದಬಾರದು ಸದಾ ಶಿವ ನಿನ್ನ ಪದವ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಪಟಿಂಗರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇದಬಾರದು ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ಹೋಗುವಾಗ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ಬರುವಾಗ ಹುಡುಗಿಯರ ಕಡೆ ಮಾತ್ರ ನೋಡಬಾರದು ನೋಡಿದರೆ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ
shagar diso bhau police baboy diso dukor police hokal subit tiche now elise olok tiche sangom police kallam shagar diso bhau police baboy diso dukor police खुशी सता सांगून आता भोरी खबर पावसा आदीन बेगीन सता मुझे कजार खुशी सता सांगून आता भोरी खबर पावसा आदीन बेगीन सता मुझे कजार ਸੁਨੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਤੇ ਰਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਜਦ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਲੱਭਾਂ ਤੇ ਮਿਲ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਦਿਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਹਿ ਕੇ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਲੇ ਨਾ ਕਦੇ ਮੈਂ ਨਾ ਭੁੱਲਾਂ ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਸੁਨੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਤੇ ਰਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਜਦ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਲੱਭਾਂ ਤੇ ਮਿਲ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਦਿਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਹਿ ਕੇ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ मैं ना भुल्ला तेनू मैं ना भुल्ला तेनू रक्षा मैं करा लिया मैं तेरे बल्ले आ रिया वे मर जानिया ओ क्यूटी तेनू मैं समझा रिया मुझे दे फनकारिया दिल भर जानिया वे बेबी रक्षा मैं करा लिया मैं तेरे बल्ले आ रिया वे मर जानिया वे कुर्ता लहंगा मैं लुधियाने मैं सुनिया सी कहानियां वे मर जानिया वे बेबी रक्षा मैं करा लिया मैं तेरे बल्ले आ रिया वे मर जानिया ओ क्यूटी ओ क्यूटी तू समहो मेरे ची समारिया मैं तेरे लिए आ रिया वे मर जानिया वे बेबी रक्षा मैं करा लिया मैं तेरे बल्ले आ रिया वे मर जानिया वे कुर्ता लहंगा मैं लुधियाने मैं सुनिया सी कहानियां वे मर जानिया वे बेबी रक्षा मैं करा लिया मैं तेरे बल्ले आ रिया वे मर जानिया ओ क्यूटी ओ क्यूटी मैं फ्रेंड सब दा देखे दुनिया के कोने पसंद दोनों ही सोने हुलियों में अपने चर्चे हम पे करती है खर्चे लाइफ ने ऐसा धोया मैं चाल बजा के सोया सूरत से मैंने बोला ये बोला बोला सुबह होने ना दे
ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ ਬੇਮਤਲਬ ਕਰਦਾ बाहों में आ सोनिए बस आज रात के लिए साडी तां देसी है अदा साडे ते हो जानी फिदा बाहों में आ सोनिए बस आज रात के लिए तेरा मेरा दोनों का दिल बेसबर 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 शामों सहर दोनों का दिल बेखबर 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 वो कश्तियाँ हमारे टकरा गई लहर लहर दोनों का दिल बेसफर बेसफर बेसफर
नजर लो अपने किनारे यूं टकरा गए लहर लहर दोनों का दिल बेसफर उफ ये गहराइयों हाँ डूबे हाँ डूबे हाँ डूबे एक तुझे में यहाँ हाँ डूबे हाँ डूबे हाँ डूबे उफ ये गहराई लिली सत्तನ लिली सगळ्यांनी रे दिसता पडून मुझेच लिली ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರೆ लिली ಎಲ್ಲ ಉಡಲ್ ಪಣಂದುಂಡು ಅಲೆನ್ ಗುಡೆ ರಬಲ್ಲಿ मुझेच लिली जीव जो मोठो पडून बिये नका वल्लीच्या त्या गोडच्या उतरान बोला नका जीव जो मोठो पडून बिये नका वल्लीच्या त्या गोडच्या उतरान बोला नका करू मोग हावेंच केला पत्य मका संसारातले सगळे सोबती धोरण तुका निदेंत लिली सागताना लिली सगळ्यांनी रे दिसता पडून मुझेच लिली ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರೆ लिली ಎಲ್ಲ ಉಡಲ್ ಪಣಂದುಂಡು ಅಲೆನ್ ಗುಡೆ ರಬಲ್ಲಿ मुझेच लिली तुझ्या तू सोबीतली ना दिसाक तुझींच चिंतना तुझ्या मोगाक हा बोलून रातीची नीद म्हाका येना धडधडता काळज मुजेलेना तुझे ते रूप सोयताना तुझे विडे संसार ना लीना ओ लीना ओ लीना धडधडता काळज मुजेलेना जे कोणाचे जेवण बाकी आसा दया करून तुम्ही जेवण स्वीकार करचे जेवण जाल्ल्यान सगळ्यांनी हांगासर फुडें विनंती करता तरणाटे हांगासर आसा तुमी दया करून मुखार येवचे संभ्रमाचो अकरेचो म्हणटो हांगासर आसा DJ प्रेम तुमकां सांगत दिता तशेंच जॉय स्टार बँड काटी पडला सांगत दिते आसात कोण परत थंयसर घरच्या आंगणांत थंयसर भायर आसात एंट्रन्स लागीं आसा तुमी दया करून मुखार येवच्या विनंती करता संभ्रमाचो मुखलो म्हणटो बायला नाच आसा जॉय स्टार बँड आसा ओ टू DJ प्रेम Rakun raula hawale siya
कित्याक बेतायता वन तुज्या मोगान खंय वयता हांव भावून मोगान जायते बायेक कोडटा केन्ना हांसता केन्ना रडटा तें तुवें हांवें समजोचें पडटा मोगा तूं मुगे सूख मोडटा मोगा सोडू बापान आसतो तूं लागून म्हाका म्हाजो मोग केलो लोक करून धांवता कशें हाका धरून दोरयान लोटून वयता मोगाचें दार एक झेडू आदल्या अंतरा भेटले माटवांत एका काजारा तो गाया बी फुल्लात आसतना तिचे बँगाचे बैला वाजतना बोलून चले रावती तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल दिताना माझे रेगला कंड निन्ना मिस बायम्मा बायम्मा Put your hands up in the air and dance now.
सा महसूस हुआ एक लाइफ की गाड़ी ने कस के मारा ब्रेक। हो रहा है क्यों कंफ्यूज मेरे दिल, मशवरा मेरा तू आजमा के देख। यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक बेटा। नाचो धनाधन म्यूजिक बजाओ कह दो ये सबसे। सेलिब्रेशन नाचो धनाधन म्यूजिक
Gangnam Style. ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಸಾಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ನಾವೊಳ್ಳುತ್ತಿರದ ಬಸ್ಸನ್ನು ಹತ್ತಿ ಬಂದ ಚಕ್ಕದಿ ಕಮಲ ಹಾಸನು ಸಿಗಲಿಲ್ಲ ಯಾಕೆ ಪಲ್ಲಿ ರಾಣಿ ಚೆನ್ನನ್ನು ನೋಡಿ ನೀವು ನಾಚಿರಿ ದೇವು ಕೊಟ್ಟ ಕಣ್ಣನು ಮುಚ್ಚೋದಿಲ್ಲ ನಂಬಿರಿ ಚರ್ರು ಮುಗಿದ ಮೇಲೂ ಪ್ರೀಮಲ್ಲಿ ಬರುವೆನು ಕನಸಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಕೆನ್ನೆ ಮುತ್ತಾಡಿ ಹೋಗುವೆನು ವಿಸ್ತರ್ಮ ಮಾಡುತ್ತಿರುವೆ ಐ ಆಮ್ ಸಾರಿ ತೊಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲ ಪಂಕಜ ನಂದೇ ಎಲ್ಲ ಪಂಕಜ ನಾವೇ ಮೋರೆ ಪಂಕಜ
myself, I man no get angry. Two Eddie girls calling them K9. Hey! Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your Everybody raise their hands up once again. Put your hands up in the air. Put your hands up, up, up. Shake, clap, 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 clap. Second to make some noise. Oh. कभी पार तेरा प्यार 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 हुक्का तेरा प्यार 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 हुक्का Let's get ready to jump once again. One, two, everybody jump, jump, jump. make some noise for the Desi Boys. ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਦਿਲ ਉੱਤੇ ਰੂਲ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹੀ ਬਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਫੈਲੀ ਹੈ ਹਵਾ ਤੋੜਾਂਗੇ ਰੋਮੀਓ ਦਾ ਲਵ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਵੀ ਲਿਖਾਂਗੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਪਾਠ ਨਵਾਂ ਹਮ ਯਾਰੋਂ ਵਿਗੜੇ ਹੈ ਦਿਲ ਆਪਣਾ ਹੈ The Desi Boys, get ready. The Desi Boys, 1, 2, 3. ਇੰਗਲਿਸ਼ ਠੁਮਕੇ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਦਮ ਤੇ ਮਾਰੇ ਜਮ ਜਮ ਕੇ ਦੇਸੀ ਬॉयਜ਼ ਥੋੜੇ ਮੋੜੇ ਬਨ ਕੇ ਛਾਤੀ ਡੋਲੇ ਤਨ ਕੇ ਨੱਚ ਜਮ ਜਮ ਕੇ ਦੇਸੀ ਬॉयਜ਼ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਠੁਮਕੇ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਦਮ ਤੇ ਮਾਰੇ ਜਮ ਜਮ ਕੇ ਦੇਸੀ ਬॉयਜ਼ ਥੋੜੇ ਮੋੜੇ ਬਨ ਕੇ ਛਾਤੀ ਡੋਲੇ ਤਨ ਕੇ ਨੱਚ ਜਮ ਜਮ ਕੇ ਦੇਸੀ ਬॉयਜ਼ होने लगा सनसेट है भाई तेरा फुल सेट है मुझे भी देखो मेरा बनने लगा देखो तो हसीना तो वाना भी करीना को तुमको का फीवर है चढ़ने लगा थोड़ा हार्ड सा हो गए थोड़ा जेंटल सा हो गए थोड़ा सेंटी सा हो गए थोड़ा मेंटल सा हो गए सारे Okay, Sarah. Everybody jump in the club. ਤੂੰ ਹੋ ਗਈ 1 2 2 ਹੋ ਕੁੜੀਏ what to do ਹੋ ਗਈ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਪਤੰਗਾਂ ਵਰਗੀ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਉੱਡਦੀ ਹੋ ਗਈ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਹਿੱਲਾਂ ਤੇ ਚੱਲਦੀ ਟੁਕ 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 ਕਰਦੀ ਮੇਕਅਪ ਤੂੰ ਕਰਦੀ ਆ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹਦੀ ਕਿਟ ਪਿਟ ਤੂੰ ਕਰਦੀ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਬਿਗ ਬੈਨ ਦੀ ਪੂਰਾ ਲੰਡਨ ਠੁਮਕਦਾ ਉਹ ਜਦੋਂ ਨੱਚੇ ਪੈਣ ਦੀ ਪੂਰਾ ਲੰਡਨ ਠੁਮਕਦਾ Jump, jump, jump. 1, 2, 3, let's go.
All right. Once again, I request to take your handkerchief once again, helicopter style. Yes, take your handkerchief. It's helicopter. 1, 2, 3, jump in the floor. கடலை கொந்தளிக்கும் சுனாமியே உண்டாச்சு உனக்கா வெளுத்தி எதிர்ப்பா எனர்ஜி Come on, show me the morning energy. சுறாவளி பொண்ணாச்சு பட்டுன்னு பார்த்தாலே பல்ச கும்பாடி கொட்டுபா மீனெல்லாம் கூத்தாடுமே இரவ கலரா கொஞ்சம் லேபிலேடி சால்வும் நான் தொட்டா Come on, singing with me. ती सिटी वाली आणि मी देसी देसी तरी ही गोतीला जागावी नाही मनामध्ये खराबी नाही दाखवण्याची तिच्या मागे Come on, Sundar in the house. Why so shy सुंदरी सुंदरी तुझं नाव काय आहे तुझं गाव काय आहे अरे सुंदरी सुंदरी तुझं नाव काय आहे तुझं गाव काय आहे अरे सुंदरी सुंदरी तुझं नाव काय आहे तुझं गाव काय आहे सुंदरी So one more request track is the Baila tracks. दिसतारू पण सुंदर बाबा संकची येता सोलताना ते माडी कशे हालतानी दलता आजकाल आमचं गुपित बाबा मोग चलवता ह्यो रे मोगा बरोबर तू कोपान म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले म्हजे देखून बसून कोंगरे म्हजे केसरे बसून म्हजे कान्ना भाकऱ्यो लाटयता ह्यो रे मोगा बरोबर तू कोपान म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले म्हजे देखून बसून कोंगरे म्हजे केसरे बसून म्हजे कान्ना भाकऱ्यो लाटयता थोड्या वर्साच्या पार्टी दिसा पयले पावटी तूं भेटले म्हाका दिसवा लोगो बाय पळोवन तुका म्हजे खातीर देवान रचना तुका गाडीच म्हजे सगळे तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली डॉली म्हज्या डॉली गाडीच म्हजे सगळे तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली दर्या कुशीन फूट करून बसरे तांडेला सांजे वेळा सूर्य पडे तामसो जाला कारवी सगळे सांगता मेडन रांपणी ओडीला इशिल्यान पळयताना चंद्रे मोदेला हा हा ते किंद्री वाजवता कोण अंगणात बसून टुमकी पळयता वा वा तो ताडो रंगयता नारी बरे नाच सोबयता हा हा ते किंद्री वाजवता कोण अंगणात बसून टुमकी पळयता वा वा तो ताडो रंगयता नारी बरे नाच सोबयता Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache. Marrada tanna melusi pista di compri, marrada tanna melusi pista di compri. Alegna entrada melusi pista na saída, alegna entrada melusi pista na saída. Por amor da faixa me ilusi, eu fico soldado. Por amor da faixa me ilusi, eu fico soldado.
one put mother. Oh Maria Pitashe. Oh Maria Pitashe, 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 oh Maria Pitashe. Mama, ani ao Santa Tuta, mucha mama, ani ao Santa Tuta, ani maza hori chapila la din sel madinaka, ani maza hori chapila la din sel madinaka, undir mama ailo, ani bachi panali pulo, undir mama ailo, ani bachi panali pulo, ani maza hori chapila la taka yaka ka sakailo, ani maza hori chapila la taka yaka ka sakailo. Ya maya ya. Punjabi track atu par. This is a trending track. Everybody singing once again. Kazara, bogaya be full on nastana. DJ bandache baila vastana. DJ kal sabit, hey kat sabit. Bolon sale rauti te meet. Tu bashar satana, cute smile ditana. Mate regla kanne ninna mit. Put your hands up in the air and dance, ma. Put your hands up in the air and dance, ma. One, two. Night drives with a bottle by your side, breaking red lights, you're out of your mind. तुझ्या खातीर आयलो जायला जावन बाय म्हाका देखताना तूं सांगताय गोड बाय Oh, stop it, don't knock it. Mucha tata sangin re. Stop eating my brain, don't show me your face again. I keep running back to you Oto moga marun gara da kai tu Tuja moga piso sala honky de goru
एका चोडवाच्या फाटल्यान जालो पिसो उलयता उलयता मोग जालो तसो आपण आकवार म्हणून दिलो बरो वासो म्हाका फटयलो रे आयकात कसो ते काजारी म्हाका सांगोक ना ताच्या घोवांनी एक दीस आमकां सांपडायलो म्हाका अशें घडत म्हूण हांवें चिंतूंक ना म्हज्या घोमट्याक धरून गुंडायलो म्हाका फोडयलो बरो धाडायलो ओटांनी तेकायलो म्हाका फोडयलो बरो धाडायलो ओटांनी तेकायलो बंगले के पीछे है ताला घुसू कहाँ से मैं साला लैला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लैला का टाका पीड़ा है मजे उड़ाती है मेरी मोहब्बत की तू मुझे मार गए ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहाँ चलती प्यार की पुंगी बजा कर ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहाँ चलती प्यार की पुंगी बजा कर बंगले के पीछे है ताला घुसू कहाँ से मैं साला लैला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लैला का टाका